ಹಿಂದುವದನ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಅರಿಂದಮನ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಪರಮ ಬಂಧ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಭಾವಭಾಗ್ಯ ಶ್ರೀರಾಮ್
कानन विहारा जयतु सुजन मन्दारा सदयावतु मां भवतारका त्वां वन्देऽहम् राम राम जय राजा राम राम जय सीताराम राम राम जय राजा राम राम जय सीताराम धाता त्राता ध्याता सीता नीता श्रीराम याता होता कालातीता दाता श्रीराम मन्दहासमृदु सुन्दराननं चन्द्रकान्तियुत शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापतिम् चन्द्रामित कान्त्यायुत इन्द्रादमित वृन्द्यानुत सन्धानपर सन्देहर सिन्धो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजितमारा शतशूरा श्रीराम शीलशौर्य निज भाव भव्य मालोल नव्य श्रीराम बालसूर्य निज वंश शौर्य त्रैलोक्य पूज्य श्रीराम सोम सूर्य समनेत्र दीप्त शतकोटि जीव श्रीराम वामदेव सन कामरेन्द्र रिपुरावणारि श्रीराम राम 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 मन्दहासमृदु सुन्दराननं चन्द्रकान्तियुत शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापतिम् चन्द्रामित कान्त्यायुत इन्द्रादमित वृन्द्यानुत सन्धानपर सन्देहर सिन्धो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजितमारा शतशूरा श्रीराम इंदुवदन श्रीराम अरिन्दमन श्रीराम परमबन्धु श्रीराम भावभाज श्रीराम राम पदाभिदकामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे जानकी मोहन जय हे जनहित जीवन जय हे जागृत विग्रह जय हे सुग्रीव मित्र जय हे जननी
जय तु जानकी रमणा। महिमा गुरु महिमा अपार महिमा गुरु महिमा अगम्य गरिमा गुरु महिमा गुरु महिमा गुरु महिमा अपार महिमा गुरु महिमा अगम्य गरिमा गुरु महिमा त्रिमूर्तिधारिणी गुरु महिमा त्रिमूर्तिधारिणी गुरु महिमा त्रितापहारिणी गुरु महिमा त्रितापहारिणी गुरु महिमा शिष्योद्धारिणी गुरु महिमा शिष्योद्धारिणी गुरु महिमा शिवैक्यकारिणी गुरु महिमा शिवैक्यकारिणी गुरु महिमा गुरु महिमा गुरु महिमा अपार महिमा गुरु महिमा अगम्य गरिमा गुरु महिमा अग्निपरीक्षा गुरु महिमा अग्निपरीक्षा गुरु महिमा आत्मसुरक्षा गुरु महिमा आत्मसुरक्षा गुरु महिमा कृपाकटाक्ष गुरु महिमा कृपाकटाक्ष गुरु महिमा शाम्भवी दीक्षा गुरु महिमा शाम्भवी दीक्षा गुरु महिमा गुरु महिमा गुरु महिमा अपार महिमा गुरु महिमा अगम्य गरिमा गुरु महिमा रसमय विकसन गुरु महिमा रसमय विकसन गुरु महिमा रहस्य प्रकटन गुरु महिमा रहस्य प्रकटन गुरु महिमा संशय निरसन गुरु महिमा संशय निरसन गुरु महिमा संविन्निमज्जन गुरु महिमा संविन्निमज्जन गुरु महिमा गुरु महिमा गुरु महिमा अपार महिमा गुरु महिमा अगम्य गरिमा गुरु महिमा अगम्य गरिमा गुरु महिमा।
महिमा गोकर्ण मठाधीश जय जय गो रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पर्तगाणि जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ कमलनाथाले शिष्य द्वारका तीर्थ द्वारकनाथांगेले विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश कांताले ग्रंथ भारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैतार्थ मंजरी इंदिरा कांताले ग्रंथ भारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैतार्थ मंजरी संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश
पर्तगाळी कुशामती नैचे ते तीरांतु रघुरामचंद्रु श्री विठ्ठलु मठांतु पर्तगाळी कुशामती नैचे ते तीरांतु रघुरामचंद्रु श्री विठ्ठलु मठांतु विद्याधिराजाले नित्य पूजने तू संतासी निवासू सारस्वत उन्नतींतु जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पर्तगाळी जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता रघुवर श्रीरामा का नमन करता रघुवर श्रीरामा का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला का यदुपति वीर विठ्ठला का नमन करता रघुवर श्रीरामा का दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कोसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामा का नमन करता रघुवर श्रीरामा का रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन
नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुता विजय रामाक नमन करता देवकी सुता दामोदर श्यामाक नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक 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 रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् चित्तकामिताय शुभदमङ्गलम् रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम्
श्रीराय जनकराज मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराज मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराज मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् पर्तगाळिमठाधीशम् रामविठ्ठलपूजकम् विद्याधीशगुरुं वन्दे ज्ञानभक्तिप्रदायकम् विद्याधीशगुरुं वन्दे ज्ञानभक्तिप्रदायकम् विद्याधीशगुरुं वन्दे ज्ञानभक्तिप्रदायकम् श्रीयतिवर्याले स्मरण करता श्रीयतिवर्याले स्मरण करता गुरुविद्याधीशांक वंदन करता गुरुविद्याधीशांक वंदन करता श्रीयतिवर्याले स्मरण करता गुरुविद्याधीशांक वंदन करता गुरुविद्याधीशांक वंदन करता श्रीराम वीर विठ्ठला का नामना श्रीराम वीर विठ्ठला का नामना गुरुचरण दर्शन जन्म है पावन गुरुचरण दर्शन
वेदिकेज मुखार येऊन बसका. श्री व्यंकटेश पैमाम आर्किटेक्ट तुम्ही वेदिकेच्या मुखार येऊन बसका. वृक्षा बाळिगा आर्किटेक्ट हांगा वेदिकेकडे येऊन बसका. आकाश नायक श्री आकाश नायक त्यांनी हांगा वेदिकेकडे मुखार येऊन बसका. रवी गुणगा काव्य आर्टिस्ट रवी गुणगार ಅವರು ವೇದಿಕೆ ಎದುರಿಗೆ ಬರಬೇಕು. श्री दिनेश आर नायक हुबळी कन्स्ट्रक्शन कमिटीचे हांगा वेदिके एದುರು येऊन बसका. त्यांनी श्री दत्तप्रसाद आणि मी जानकी मोहन जय हे श्री दिनेश पै जनहित दिनेश अण्णाना हांगा वेदिके एದುರು येऊन बसका म्हणून मागणी करता. श्री सदानंद वी नायक हुबळी हन्नी वेदिके एದುರು येऊन बसका. श्री मुकुंद कामत मंगळूर हन्नी वेदिके एದುರು येऊन हांगा बसका. श्री योगेश कामत माम तुम्ही बी हांगा योगेश मामान मुखार येऊन बसका. तशेंच सुभाष भट पर्तगाळी मठाचे सुभाष भट हन्नी वेदिके मुखार येऊन बसका. मुकेश भट पर्तगाळी मठ हन्नी मुखार येऊन बसका. प्रवीण बस्तरूर आणि रघुनंदन बेंगलोरकर उमेश शानबाग महेश शानबाग आणि वेदिके मुखार येऊन बसका. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश की. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश की. गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज श्रीमद श्री सद्योजात शंकर स्वामीजी गौरवपूर्वक वंदन करतात. तशीच श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यांक गौरवपूर्वक वंदन करतात. आम्ही गुरु महाराज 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 श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश आणि श्री चित्रापूर मठाधीशांक गौरवपूर्वक स्वागत करत असाची. श्री गुरु महाराज गुरु महाराज
गुरु महाराज, गुरु महाराज. उपकार करून मठाचे अध्यक्ष श्रीनिवास देपे, उपाध्यक्ष शिवानंद बाब साळगांवकार, डॉक्टर जगन्नाथ शणै, मुकुंद कामत, एकनाथ प्रभू, आर कामत माम, जगदीश पै, रमेश नायक आणि सुभाष कामत आणि वेदीचेर येवन बसचे अशें हांव तांचे लागीं मागणी करतां. श्रीनिवास देपे माम, आर कामत माम, शिवानंद साळगांवकार, डॉक्टर जगन्नाथ शणै, मुकुंद कामत माम, एकनाथ प्रभू, आर कामत माम, जगदीश पै, रमेश नायक आणि सुभाष कामत आणि वेदीचेर येवन बसचे अशें हांव तांचे लागीं मागणी करतां. हांव श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करतां. तशेंच श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचे स्वामी विद्यार्थी तीर्थ स्वामी चरणाक वंदन करतां. चित्रापूर मठाचे स्वामी श्री सद्योजात शंकराश्रम स्वामी महाराजाच्या चरणाक वंदन करतां. वेदीचेर जे बसले तांचे स्वागत करतां आनी मोठ्या संख्येन आज ह्या सार्ध पंचशताब्दी महोत्सवाक हाजीर रावपा खातीर जे आमचे निमंत्रीत भावीक भक्त आयल्यात हांव तांचें स्वागत करतां. ह्या पर्तगाळ मठाच्या 550 वर्साच्या ह्या महोत्सवाच्या आज दिसाक आज दुग्ध शर्करा योग आसा. आनी दुग्ध शर्करा योग म्हणजे असो की चित्रापूर मठाचे स्वामी महाराज आणि पर्तगाळ मठाचे स्वामी महाराज हांचे स्नेह मिलन हांगा जाल्लें आसा. त्याच बरोबर आमकां एक अमृतवाणी आज ह्या जिवोत्तम मठाक आमकां आयकून आमकां धादोसकाय मेळपाची गरज आसा. दोनी स्वामी अतिशय विद्वान, मधुर वाणीन उलोवपी आनी सखोल अभ्यास करपी, धर्मनिश्ठ, कर्मनिश्ठ अशे तरेचे स्वामी आसात आमचे. आनी म्हणूनच आज ह्या समारंभाक जे आगळे वेगळे 550 वर्सांचे म्हत्व आसा ते खरें म्हळ्यार खूब मोठें आसा. ज्यांनी ह्या हातूंत रामाची भक्ती केल्या, स्वाम्याची भक्ती केल्या, निश्ठेन भक्ती केल्या, तांकां हे खूब मोठो आज पावन शक्ती हांगा मेळपाची आसा. ह्या पर्तगाळी मठांत ह्या 10 दिसांत सगळें राममय वातावरण जाल्लें आसा. सगळ्यांची काळजां रामाच्या प्रेमान, रामाच्या भक्ती, रामाच्या निश्ठेन आनी स्वामी महाराजाच्या निश्ठेन आनी भक्तीन हांगा भरून गेल्लीं आसात. आनी म्हणूनच सगळं आनंदी आनंद वातावरण हांगा पसरिल्लें आसता. अजून वसंत ऋतू येवपाक वेळ आसा, 2 म्हयने आसात. तरी पूण पर्तगाळी मठाक हांगा वसंत ऋतू ह्या नोव्हेंबर म्हयन्या साकूनच आयला आनी सगळ्यांची काळजां फुलोवन हांगा फुलतात फुलतात आनी फळांनी भरून गेल्ले आसा. आनी म्हणूनच हो आनंदाचो दीस. हांव चड वेळ घेना. आतां स्वामी महाराजाच्या हांव विनंती करतां, नम्र चरणाक विनंती करतां की तांणी समयी प्रज्वलीत करची. तमसो मा ज्योतिर्गमय भारतीय संस्कृतीक एक दिव्याक मोठें म्हत्व आसा. आनी काळखांतल्यान उजवाडा कडेन व्हरपी, अज्ञाना कडेन सज्ञाना कडेन व्हरपी, असत्या कडेन सत्या कडेन व्हरपी असो तरेचो हो एक अमृतमय असो समयी आतां दोनी परमपूज्य स्वामी हांगा समयी प्रज्वलीत करतात.
ह्या समाजाच्या इतिहासाचो आणि संस्कृतीचो नियाळ केलो जाल्यार आमकां दिसून येता की हो समाज सदां धर्म आनी सत्य हांची राखण करीत आयला. आपल्या बुद्धीक परिश्रमाची जोड दिवन ह्या समाजान आडखळींतल्यान वाट काडून खेरीत सुवात मेळयल्या. संस्कार, कुलदैवता आनी गुरुपिठांनी हे केल्ले संस्कार ते केन्नाच विसरूंक शकनात. देखूनच सात्वीक, सदाचारी, नैतीक आनी तात्वीक मुल्यांचो विकास हांगा जाल्लो आसा. समाजाक सारवंत आनी सुसंस्कारी करपाचें काम गुरुपिठांनी केलां आनी देखूनच ह्या महोत्सवाच्या निमित्यान आज मेरेन म्हाका दिसता 2 ते 3 लाख भावीक जावं सारस्वत आसत की सारस्वता भायले इतर समाजाचे लोक आसत मोठ्या भक्तीन रामाची हांगा दर्शन करपा खातीर, स्वाम्याचें दर्शन करपा खातीर हांगा आयल्यात. आतां वेद घोश जातलो. आतां अनंत भट, वेदमुर्ती अनंत भट, नरसिंह भट, गिरीश भट, चंद्रदास भट, जी वेदव्यास आचार्य, कृष्णदास भट, यच कृष्णा भट, गुरुराज आचार्य, नरसिंहमूर्ती भट आणि अनिल भट हे आता वेदघोष करतले. हरि ओम भद्रं कर्णे शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्रा स्थिरैरङ्गैः स्तुष्टुवांसस्तनूभिर्व्यशेम देवहितं यदायुः. ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवा स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु. ॐ शान्ता पृथिवी शिवमन्तरिक्षं द्यौर्नो देव्यभयन्नो अस्तु. शिवादिश प्रदिश उद्दिशो नापो विद्युत परिपान्तु सर्वतः शान्तिः शान्तिः शान्तिः. ॐ आता उभय स्वाम्याची पाद्यभूज करून हांगा सुरवात जातली. आता पाद्यभूज जातली स्वाम्याची. श्रीनिवास देव तांणी पाद्यभूज स्वामीची आनी आर कामतमा शाल परिधान करून शिवसंस्थान गोकर्ण पर्तगाळी मठाचे स्वामीजी चित्रापूर मठाच्या स्वाम्याक शाल अर्पण करतात. तसेच फुलमाला अर्पण स्वागत करतात. चित्रापूर मठाचे स्वामी गोकर्ण मठाच्या स्वाम्याक शाल परिधान करतात आणि फुलमाला घालतात. एक आनंदाचं क्षण, एक अमृताचं क्षण. मठाचे वतीन श्रीनिवास तेपे तसेच आर कामतमाम
फुलांनी शालींनी आनी फळांनी हें सगळें आतां स्वागत जालांच. आतां शब्दांनी आमी स्वागत करपाची गरज आसा. हांव मठ कमिटीचे अध्यक्ष आनी आयोजन समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास देपे हांचे लागीं मागता की ताणें स्वागताचें भाशण करचें. नमस्कार. आमचे घराण्याचे कुलदैवत श्री लक्ष्मीनारायण महामाया ह्या देवांक साश्टांग नमस्कार करता. आमचे स्वामीजीचे आनी मठाचे आराध्य दैवत श्री रामदेव वीर विठ्ठल ह्या देवाक नमन करून, तशेंच चित्रापूर स्वाम्याचे दैवत भवानी जय शंकर देवाक प्रणाम करता. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाई जिवोत्तमाचे स्वामी महाराजांक चरण कमलंक वंदन करता. तशेंच चित्रापूर मठाधीश परमपूज्य श्रीमद सद्योजात शंकराश्रम स्वामीजींच्या चरण वृंदाक हांव नमस्कार करता. वेदीचेर आशिल्ले सगळ्या मानेस्तांक नमन करून सार्ध पंचशताब्दी महोत्सवाच्या 8व्या दिसा आज मंगल कार्यक्रमाक हाजीर आशिल्ले हांव मठ कमिटी तशेंच महोत्सव समितीच्या वतीन सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार दिता. कुशावती न्हंयेचे देगेर सैमान नटिल्ल्या 370 वर्सां परस चड वर्सां अखंडीतपणान धर्म आनी संस्कृतीचे कार्य करपी हो आमचो केंद्रीय मठ. 550 वर्सां आदीं श्री नारायण तीर्थ स्वामीजींनी स्थापन केल्ल्या ह्या मठाक श्री 24 स्वामीजीचे अखंड परंपरा आसा. मठ परंपरेंतले 24वे पिठाधीश श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजींनी चित्रापूर मठाधीश श्री सद्योजात शंकराश्रम स्वामीजीक महोत्सवाक येवपाचें प्रेमपत्र दिलें. तें मानून घेवन आज ते हांगा आयल्यात आनी दोनूय स्वामीजीचें स्नेह मिलन जाल्लें आमी पळयलां. हांव सगळ्यांच्या तुमच्या वतीन मोठे भक्तीन आनी आदरान हांव दोनूय स्वामी महाराजांचें स्वागत करता. चित्रापूर मठाचे स्वामी आनी श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाई जिवोत्तम मठाचे सामके लागींचे संबंद. म्हाका याद जाता खुबशे आमचे जे ऐतिहासीक क्षण आसा आनी आमची जी धार्मीक विधी जाल्या, बाकीच्यो विधी जाल्या, धर्मसभा जाल्या, तेन्ना तेन्ना आमचे गुरुस्वामी आसतना सुद्दां आमचे चित्रापूर मठाधीश सदांच पर्तगाई मठान आयिल्ले आसा. हांव परतून एकदां तांचें आदारान स्वागत करता. चित्रापूर मठाक व्हड परंपरा आसा. ह्या मठाक विद्वान, धर्मनिश्ठ आनी कर्मनिश्ठ स्वामी लाभिल्ले आसा. विद्यमान परमपूज्य श्रीमद सद्योजात शंकराश्रम स्वामीजी विद्वान आनी कर्मयोगी असे स्वामी आसा. उत्तर कर्नाटकांतल्या भटकळ बंदरा सावन 4 मैला वयर आशिल्ले शिराळी गांवांत हो चित्रापूर मठ आसा. योगायोगान म्हणून मदींच संस्थान गोकर्ण पर्तगाई जिवोत्तम मठ परंपरेंतले वेंकटापूर मठ हांगा लागींच आसा. तातूंतूय श्री लक्ष्मी वेंकटेश देव विराजमान आसा. श्री रामचंद्र मल्ल्या हांणी मठ परंपरेंतले 16वे स्वामी श्रीमद लक्ष्मीनाथ तीर्थ हांकां हे देव मंदिर समर्पण केल्लें. ताका आज जवळ जवळ 400 वर्सां जालीं. 20वे स्वामी श्री इंदिरकांत तीर्थ आनी पटशिष्य श्रीमद कमलानाथ तीर्थ स्वाम्यांनी देवालयाचे जीर्णोद्धार करून गर्भघरांत श्री वेंकटरमण देवाची प्रतिष्ठापना केल्ली. त्या सावन एक न्हंय हुपून गेल्या बरोबर शिराळी गांव लागता. थंय लागींच चित्रापूर मठ आसा. शेतां कुळागरांनी भरिल्ल्या जाग्यार हो सोबीत सुंदर मठ खरोच सुंदर आसा. खर शिस्त आनी धार्मीक भावना जागोवपी भारतीय संस्कृतीचे दर्शन घडोवपी मठाधीश हांगा जाल्यात. ह्या मठ परंपरेंत व्हड तपस्वी स्वामी आमकां पळोवंक मेळ्ळ्या. विद्यमान परमपूज्य श्रीमद सद्योजात शंकराश्रम स्वामीजी विद्वान आनी ज्ञानवंत आमचे गुरु. सुमधुर काव्यात्मक वाणी तांची आसा. रसाळ भजनां आमी सदांच तांची आयकल्या. चतुरस्त व्यक्ती आयच्या तरुण पिढेक बरे तरेन ते प्रबोधन करीत आयल्यात. तांची शिस्त म्हणल्यार कडक, चेदिस्त आनी प्रसन्न तांची सदांच मुद्रा. तांणी सत्कामान मठाक नांव मेळोवन सदांच दिल्लें आसा. आयच्या सार्ध पंचशताब्दी महोत्सवाक आमच्या श्री स्वाम्याच्या प्रेमपत्राचो स्वीकार करून आयले आनी आमची विनंती मानून घेतली
आनी महोत्सवाचे पावित्र्य आनीक वाडलें अशें हांव समजतां. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाक तुमी सगळेच जाणां 550 वर्सां जाल्यात. ह्या दीर्घ काळात आमी साबार संकटांय आयिल्ली पळयल्या. समाजाक आनी मठाक काळकी दीस सोंसचे पडले. धर्म आदी संस्कृतीचेर आमी आघात जाल्लो पळयला. पूण भियेनासतना धर्म आनी संस्कृतीचे राखण केल्या ती आमच्या कुलदेवतांनी आनी आमच्या स्वामी महाराजांनी. आमच्या विगड विगड संप्रदायाचे स्वाभिमानी आदार दिलो, आश्रय आमच्या स्वामी महाराजांनी दिलो. मुखार मार्गदर्शन करपाची वाटूय स्वाम्यांनी दाखयली. देखूनच हो समाज सनातनी उरूक पावलो. विद्यमान परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामी आमचे विद्यवंत ज्ञानवंत कर्मयोगी फुडल्या शतमानाचो विचार करपी दूरदृश्टी आशिल्ले आमकां यतिवर्य मेळ्ळा. जबरदस्त संघटन शक्ती आनी कार्य तात्पुरता समप्रक आध्यात्मिक भावना भरिल्ली आसा. पिठार विराजमान जायत सावन ह्या 4 वर्सांत धर्म आनी अध्यात्म सामाजीक आदी शैक्षणीक मळार तांचो मोलाचो वावर आमी पळयल्लो आसा. श्री रामदेवाच्या मंदिराचो जीर्णोद्धार कलश प्रतिश्ठापना तांच्यांनी करून दाखयली. फुडल्या काळा कडेन नदर दवरून मठवास्तूचो विस्तारूय केलो. वैदीक भवन, सभाघर, म्युझियम, वाचनालय, आदर्श धामात ऑडिटोरियम 550 वर्सां आदी मठाचे संस्थापक श्री नारायण तीर्थाक तांच्या गुरूंनी संन्यास दिक्षा दिवन श्री रामाची प्रतिमा भेटयल्ली आनी नित्य पुजा करपाचो तांचो आदेश दिलो. आज 550 वर्सां जावन श्री रामाचें स्मरण दवरून 77 फूट ही रामाची प्रतिमा आमचे स्वामी महाराजान उबारली. 5 दिसां फाटीं भारताचे मानादीक पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी यांच्या हस्तुके ताजे लोकार्पणूय जालें. मठाच्या इतिहासांतलो एक भांगरांनी अक्षरां दवरपा सारको दीस आज आमकां फावो जाला. महोत्सवा आदी श्री स्वामी महाराजांनी राम नाम जपाचे अभियान सुरू करून करोडो भाविकांचे मनात रामाची भक्ती रुजयली. देखूनच ह्या महोत्सवाक लोकांचो पावस कसो पडूंक लागला. ह्या 7 दिसाक जवळ जवळ 1 ते 1.5 लाख भक्त आदी भाविक हांगा येवन श्री रामदेव वीर विठ्ठलाचो आशिर्वाद घेवन स्वाम्याचो आशिर्वाद घेवन परतून तुस्त जावन गेले. रामाचे आनी वीर विठ्ठलाचे देवदर्शन घेतले जाल्यार श्री स्वाम्याचे दर्शनानी तृप्त मनान सगळे येतले अशी हांव आशा बाळगितां. फक्त सारस्वतूय न्हय पूण इतर समाज आमी हांगा आयिल्लो पळयला फाटले 4-5 दिसांक आनी हेच श्रेय श्री स्वामी महाराजांक तांची निपक्षपाती वागणूक तशेंच सर्व धर्म संभाव आमकां दिसून येता. आज 2 पिठाधीशांचे अमृतवाणीचे आशिर्वाचन आयकुपाचें आमकां भाग्य मेळिल्लें आसा. हांव तुमचे मनापासून एकदा परतून स्वागत करता आनी दोनूय स्वाम्यांचे चरण स्पर्श करून म्हजें स्वागताचें भाशण सोंपयता. मठाच्या अध्यक्षाने दोन्ही स्वाम्यांच्या कार्याचे, दोन्ही स्वाम्यांच्या धर्मनिश्ठेचे, कर्मनिश्ठेचे हांगा मोठे आमकां मनां आमची जागृत केल्यात. आनी अमृताची गोडी हाजी कंपेरिजन कोणा कडेन करपाक जायना. जशें मळबाची विशालकाय आमच्यान दाखोवपाक जायना, सुर्याचें तेज आमच्यान पळोवंक जायना, दर्याची खोलाय आमच्यान मेजपाक जायना, मेरू पर्वताची उंचाय आमच्यांनी मेजूंक जायना. तशेंच राम नामाचो महिमा हो अमर्याद आसता, ताज्या शब्दांनी आमच्यान वर्णन करपाक जायना. तो राम भक्तीन आमच्या काळजांक बशिल्लो आसता आनी तो केन्नाच वचपाचो ना. आनी ही सगळ्या हजारांनी कोट्यांनी लोकांच्या काळजांक राम बचोवपाचें काम, रुजोवपाचें काम श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी मठाच्या विद्यमान स्वाम्यान केल्लें आसा. आनी म्हणूनच आज हांगा दर दिसाक की अमर्याद आनी असंख्यशे भावीक ज्या मोठ्या भक्तीन आनी भावान जे हांगा येतात ताका दक्षिण भारतांतले एक मोठे तीर्थक्षेत्राचें रूप हांगा ह्या पर्तगाळी मठाक आज आयिल्लें आसा. हांव आतां आमचे रामकृष्ण भटमाम तांचे लागीं मागता की तांणी बीज भाशण करचें.
भूषारत्नं भुवनवलयस्याखिलाश्चर्यरत्नं चिन्तारत्नं जलधिदुहितुर्देवतामौलिरत्नं लीलारत्नं जगति भजतां सत्सरोजद्युरत्नं कौसल्यायाः लसतु मम हृन्मण्डले पुत्ररत्नम् बुद्धिर्बलं यशोधैर्यं निर्भयत्वमरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनूमत्स्मरणात् भवेत् अभ्रमं भङ्गरहितम् अजडं विमलं सदा आनन्दतीर्थमतुलं भजे तापत्रयापहम् तपस्वाध्यायशुश्रूषा कृष्णपूजारतं मुनिं विश्वेशमिष्टदं वन्दे परिव्राट्चक्रवर्तिनम् आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणामाकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः श्रीगुरुभ्यो नमः हरिः ओम् आयच्या दिवसाक आमगेले पर्तगाळी मठाचे ऐतिहासिक जावन आशिल्ले तसले सार्ध पंचशतमानोत्सव 550 वर्षाचे हे महोत्सवाचे आचरणे संदर्भेदी परमपूज्य श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यान तांगेल प्रीतिपूर्वक अभिमानपूर्वक आमंत्रण स्वीकार करून हांगा उपस्थित आशिल्ले चित्रापूर मठाधीश परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्याले पादारविंद अनंतानंत प्रणाम करता आयच्या दिवसाक आमगेले सर्वाल भाग्य की असल एक तपस्वी तेजस्वी संत आयच्या दिवसाक हांगा येवन उपस्थित जाल्लेला आसाची परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वामी चित्रापूर मठाचे भव्य परंपरेचे 11 पीठाधिपती ते गुरु परंपरा म्हाका पळयत म्हणटना एक उल्लेखनीय अंश दिसले 300 वर्ष प्राचीन पीठ 300 वर्षाकिना अधिक इतिहास आशिल्ले तसले हे पीठाचे प्रथम अधिपती पीठाधिपती परिज्ञानाश्रम स्वामी तांगेल शिष्य शंकराश्रम स्वामी पुनः तांगेल शिष्य परिज्ञानाश्रम स्वामी त्या परिज्ञानाश्रम स्वामी शिष्य पुनः शंकराश्रम स्वामी हाजी नंतर 10th पीठाधिपती पुनः परिज्ञानाश्रम स्वामी तांगेल शिष्य जावन आयच्या दिवसाक 11th पीठाधिपती जावन पूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वामी पुनः आयच्या दिवसाक हांगा विराजमान जावन आसाची पुनः म्हाका ते दिसताच त्या परंपरा आवृत्ती जाता आसा पूज्य स्वामी चित्रापूर मठाचे पीठेरी तांगेले तांणी आरूढ जावची की ना फुडें करची तांणी संन्यासी जावन आशिल्ले 1997 परमपूज्य स्वाम्याले पीठारोहण जाल्लेले ताजे किना फुडें 1919 परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्यान संन्यास घेतला कृष्णाक आम्ही द्वैमातुरः म्हणटाची दोन्ही आवस कृष्णाक एक देवकी आणि एक यशोदा ताका कृष्ण आम्ही यशोदानंदन म्हणटाची देवकी नंदन म्हणटाची तशी पूज्य स्वाम्याक दोन्ही गुरु एक तांगेल परंपरेचे पीठेचे गुरु परिज्ञानाश्रम स्वामी अनेक स्वाम्याले व्यक्तित्वाचे पूर्ण विकासाक तांगेल व्यक्तित्वाचे निर्माणाक कारणीभूत जावन आशिल्ले तसले स्वामी म्हळ्यार ईश्वरानंदगिरी म्हूण महान तपस्वी राजस्थानांत आशिल्ले तसले माउंट आबू आश्रमांत प्रख्यात प्रसिद्ध तपस्वी स्वामी तांगेलेगी दीक्षा घेवन माउंट आबूंत स्वामी अनेक वर्षपर्यंत तांणी एकांतांत तांगेल शिष्यत्वारी संन्यासाश्रम घेवन अत्यंत कठोर कठीण साधन करून तपोअनुष्ठान निरत जावन आयच्या दिवसाक समाजाक सगळे सारस्वत समाजाक ज्ञान प्रदान करता आसाची स्वाम्याले पीठारी आरोहण जावचे की ना फुडलें जीवन कसन आसता तांगेलें संन्यासा जीवन अत्यंत रोचक मात्र न्ही प्रेरणादायी स्वाम्याले स्वभाव कशे आशिल्ले एक दृष्टांत दिता तुमकां एक संन्यासीन कशें जीवन कोरता त्या प्रकारार जीवन स्वाम्यान चलेला कृष्णानं एक उत्तर सांगला एकाकी यत चित्तात्मा निराशी अपरिग्रह एक साधकान कशें आसता एकाकी एकांतान साधन कोरता यत चित्तात्मा चित्तशुद्धी आसता इंद्रिय निग्रह आसता मनोनिग्रह आसता
निराशी आशा कसने दवरंघ्यानाशी अपरिग्रह परिग्रह कोरच्याना संग्रह बुद्धी आशनाक परमपूज्य स्वाम्याला अंतू आमक ते दिसता एक चूरू संग्रह बुद्धीना तांगेले भितरी हे विषयू तांगेले संन्यासी मित्र गुरुबंधू परमपूज्य स्वाम्याक सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्याक तांनी सद्योजात गिरी दावन असेल तेदना हाव हे विषय सांगचे तांगेले संन्यासी मित्र तांगेले गुरुबंधू कोण आसाची नारायणगिरी महाराज म्हणून तांका जोधपूर अंतू एक स्वाम्याक सन्माननाचे कार्यक्रम आयोजन केलेले स्वाम्याल गुणाविषयान त्यांनी एक प्रशंसी केले तांगेले संन्यासी मित्रांनो वटू आसिले माउंट आबून तो साधन करत आसिले स्वाम्याक एक चूरू संग्रह बुद्धी ना म्हणून म्हणलेले तांनी एक दृष्टांत दिले माउंट आबून तू थंची क्लायमॅटिक कंडिशन कशी असता तुमको गोतस उत्तर भारत गेल्लेलांक विपरीत शैत्य सहन करून घेवच्या जायना डिसेंबर जानेवारी म्हणताना त्या शैत्यान तो साधन कोरका संन्यासी दावनासाची नारायणगिरी महाराज आले की एक्स्ट्रा कसने अवंगालना वस्त्रना परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्यांक त्या कालाक एक प्युअर वुलन क्लॉथ आयिल्ली काय तांगेले संन्यासी मित्राले की एक्स्ट्रा एक वस्त्र ना म्हणून कोळणू शैत्यांत तांकां साधन करचे दायना म्हणून कोळणू स्वाम्यान कसन केले म्हणजे तांगेले असेल एक्स्ट्रा एक प्युअर वुलन क्लॉथ काण घेऊन तांगेले संन्यासी मित्रांक दिले संग्रह बुद्धी संन्यासींक आश्याना म्हणतात त्या प्रकारार स्वाम्यानं जीवन केला आमगेल्यान म्हणताची स्वाम्यानं संन्यासीनं संग्रह करूयात काय कितले संग्रह करूयात जाल्यार स्वार्था खातीर संग्रह करचे ना समाजा खातीर संग्रह करूयात काय ना म्हणटल्यार आमगेल्यान ते एक वचन संन्यासी संसारी जाल्लो म्हणताची सामग्री संपादन करता गेल्यार संसारी जात काय तो एक संन्यासीनं ताका कितले दवका तितले सामग्री दवरून घेतले एक पर्णकुटीर निर्माण करून गेलो विंदूर येवचे प्रति दिवस तागेले असेल काशाय वस्त्र ते चाबून घालून पिंदून घालत आशिल्ले ताण आलोचन केले हे विंद्राक तक्क धुरका म्हणटले एक माज्जर हाडका माज्जर पोसील ताणे माज्जर पोसले नंतर माज्जरा पोसका म्हणटले माज्जर विंद्रा मारता जाल्यार माज्जरा दूध दाय दूध खंयच्यान मेळटा गाय दाय गाय हाण पोसलो पळया गाय हाडली नंतर गोरवां काम करची कोणे हाण साधन कोरका तपस्या कोरका गोरवां काम कोरका म्हण लग्न जालो संन्यासी संसारी जावचे म्हळे संग्रह बुद्धी आश्याना म्हणून म्हणताची त्या दृष्टीने स्वाम्याला अपार साधना तांगेल तपस्स सिद्धी आमकां दिसता तितले मात्र अनेक एक रोचक घटना तांगेल जिवनांतू जाल्लेले अत्यंत आश्चर्य म्हाका आयकून आश्चर्य जालें स्वाम्याल गुरुभक्ती आणि देवभक्ती कितले आसम तांगेले गुरु तांगेल व्यक्तित्वाचे निर्माणाक कारणीभूत जाल्ले तसले ईश्वरानंदगिरी महाराज स्वाम्यान एक पंता कैलास यात्रा कोरका म्हणून संकल्प केले तांगेल गुरुन मानस सरोवर यात्रा केलेली कैलास पर्वताची यात्रा केलेली स्वाम्यांवर केना गुरुल मार्गारी वचका म्हणेल दृष्टीनं त्यांनी कैलास यात्रा कोरका म्हणून संकल्प करून गुरुल आशीर्वाद घेवका म्हणून गेले गुरुले की आशीर्वाद घेतले तेदन तांगेल गुरुन ईश्वरानंदगी महाराजानं एक वचन म्हणले सद्यो मेरे लिए आत्मलिंग लाओगे ना तू कैलास यात्रा करतसा गुरुन सांगेल वचन है म्हाका आत्मलिंग हाडत नवे स्वामीजी वॉज व्हेरी ईगर टू फुलफिल हिज गुरुज विश स्वामी बाय सरले यात्रे बाय सरले इतले कठीण मानस सरोवर यात्रा केल्ले अंक गोतस यात्रे गेल्लेले तेदन पळया काकताळी की ते दैव कशी आमगेले जीवनांत येता म्हण म्हणल्यार स्वाम्यान यात्रा केली त्या कैलास पर्वताक खंयची क्षणाक स्वाम्यान भक्तीन श्रद्धेन दंडवत प्रणाम केले त्या कालाक पर्वता वयच्यान धबधब थोडे फातोर पडले स्वामी उठून पळयताची त्या फातरा राशीन तू तांकां आत्मलिंग मेळ्ळे ह्या स्वाम्याक गुरुचेर आशिल्ली भक्तीक उत्तम निदर्शन गुरुचेर भक्ती शिवावयर भक्ती भवानी शंकराल उपासक गुरुचेर भक्ती निष्ठा त्या तांकां स्वयं रुद्रोची ताका ताण समर्पित करून घेतले आत्मलिंग रूपारी म्हणून दिसता हे स्वाम्याला ह्या भक्ती पळयल्यार अशी शास्त्रांत आमी आयकतात यस्य देवे पराभक्ती यथा देवे तथा गुरौ तस्यैते कथिताः ह्यर्थाः प्रकाशन्ते महात्मनः देवाचेर आमी कितलो भक्ती करताची तितले गुरुचेर भक्ती केल्यार आमकां कसन जाल्यार अर्थ प्राप्त जाता शास्त्राचे यथार्थ ज्ञान प्राप्त जाता म्हणून
असं ताका उत्तम निदर्शनां आयच्या दिवसाक आमगेले सद्योजात शंकराश्रम स्वामी आसाची. तसले स्वामी तांकां हे तांगेले चित्रापूर मठाचे पीठाधिपती जावचे की ना फुडले जीवन तांणी चित्रापूर मठाचे अधिपती जाले नंतर अनेक साधन केला. चित्रापूर मठाचे परिवर्तन एक कारणीभूत जाले स्वामी. तांणी संस्कृतावयर अपार प्रेम स्वाम्याक इतलें प्रेम की म्हळ्यार तांणी गीर्वाण प्रतिष्ठा म्हण एक प्लॅटफॉर्म क्रिएट करून सामान्य लोकां जाल्यार संस्कृत पावोका सामान्य जनां जाल्यार संस्कृतांत संभाषण करता अशें म्हणलेल्या दृश्टीन ऑनलायन क्लासेस तांगेले मठा तर्फेन कंडक्ट करताची. मात्र न्ही गीर्वाण पत्रिका म्हण घेवन तांणी क्वार्टरली म्हाका दिसता क्वार्टरली पत्रिका ते संस्कृतांतू पब्लिश जावची तसले पत्रिका असले अनेक कार्य आमगेले भारताचे दोन प्रतिष्ठा भारतस्य प्रतिष्ठे द्वे संस्कृतं संस्कृतिस्तथा दोन प्रतिष्ठे आमगेले भरतखंडाचे भारत देशाचे एक संस्कृत भाषा दुसऱ्याची संस्कृती. संस्कृत भाषेवैरी अवलंबित जावन आसा संस्कृती आश्रित जावन आसा संस्कृती. संस्कृत भाषा तरी ना संस्कृती ना त्या दृश्टीर स्वामी संस्कृतार अपार प्रेम इतले ते म्हळ्यार स्वाम्यान अगाध पांडित्य तलस्पर्शी पांडित्य संस्कृतांत संपादन केला. कैलास आश्रमांतू हृषिकेशांत अध्ययन करून तदनंतर काशी वचून दक्षिणामूर्ती मठांतू पुनः संस्कृताध्ययन करून थंय सभेंतू संन्यासी कॉन्फरन्स आसतना हांव आयकल्लो संन्यासी पुरा लोकांना संस्कृत प्रचार करता म्हण घेवन सभा जालेले जाल्यार कोणें संस्कृतान उलयत तर नाशिल्ले थंयचे संत स्वाम्याक प्रेरण केलें की स्वाम्यान उरलो का म्हणून कोणें उरले न्ही. परमपूज्य सद्योजात शंकराश्रम स्वामी वचून थंय पांडित्यपूर्ण संस्कृतांत भाषण करून घेवन आयले. त्या कीर्ती परमपूज्य स्वाम्याले. मिगेल वैयक्तिक अनुभव हांव स्वाम्याक मेळ्ळा एक पण स्वाम्या उडगा आसास की ना गोतना कल्याणपूरचे तोंडसेन स्वाम्याला आगमन जालेलें तेदना हांव स्वाम्याला आशीर्वाद घेता म्हणटन स्वाम्यान कसं करतास म्हणून विचारलें. हांव मिगेल अध्ययन केलां म्हणून सांगता म्हणटन स्वाम्यान संस्कृतान उलयलें. त्या तांकां संस्कृता वयर अशें अपार प्रीती आमकां दाखयता. तसले स्वामी आज जाल्यारीची अनेक क्षेत्रांतू तांणी साधना केल्लेली आसा. चित्रापुरांतू तांगेल मठाक कसकसन जावका तरकारी आज जाल्यारी तांगेले जाग्यांतू पुरा वेजिटेबल्स ग्रो करताची इन एन ऑर्गॅनिक वे कसं फर्टिलायझर्स यूज करनाशी तसल स्वाम्याले एक दूरदृष्टी आसा. तितलं मात्र नाही पण या सामाजिक जावन संन्यासीन पीठाधिपतीन काम करता म्हळ्यार एक उत्तम दृष्टांत स्वामी तांणी इन अँड अराउंड शिराली हांव आयकलेलो फार्मिंग कोण करता तांकां कसन सहाय जावका तांकां लोन मेळची तसल व्यवस्था तांणी लोन घेवन रिपे करची तसल व्यवस्था अशी स्वाम्यान असल एक व्यवस्था करून अनेक कुटुंबाचे शिरालींतू इन अँड अराउंड शिराली अनेक कुटुंबाचे आर्थिक स्तर वाडोवचे तसल कामां परमपूज्य स्वाम्यान केला. अशी स्वाम्याले असल एक तपस्वी संताले आयच्या दिवसा आगमन जाल्लेले परम हर्षाचे विशय आमगेले परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यान ह्या गोमांतक प्रदेशांतू एक सान स्वर्ग निर्माण केला. ह्या स्वर्गाक पुनः स्वाम्यान सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्यान येवका आमगेले हे मठाचे उभय मठाचे गोकर्ण मठाचे चित्रापूर मठाचे संबंध वाडका म्हणून ह्या संदर्भाचेर सांगताची उभय स्वाम्याला आशीर्वाद मागताची मिगेले हे प्रास्ताविक भाषण देवाल चरणाक अर्पण करता. श्री कृष्णार्पणमस्तु. रामकृष्ण भटमामा सुमधूर शब्दां खोलायेन अशे विचारपूर्वक अशे आपले विचार हांगा मांडल्यात. दोन्ही आमचे स्वामीदय आसात ते भुरग्यां पासून जाणट्यां पर्यंत एक प्रेरणा स्थान आसतात. आमी चित्रापूर मठाधीशांचें व्याख्यान खूब वर्सां पयलीं मडगांव आयकल्लें. इतलेंच न्ही आमचे श्रीनिवास धेपे तांचे कॉलेजीक युवकां मुखार तांचें एक लेक्चर जाल्लें आनी ते भारावन गेल्ले. आतां ह्या गोकर्ण पर्तगाळी मठाचे विद्यमान स्वामी हे ल्हान भुरगे धरून जाणट्या मेरेन इतले प्रिय ते भक्तीन तांकां लोक पळयतात. गेले 4 दिसां फाटीं एक म्हाका एक घडणूक पळोवपाक मेळ्ळी की म्हजे एक शेजारी एक म्हाका म्हणपाक लागले आज आपल्याचो धुवेचो 8वो वाडदिवस आनी ताका पर्तगाळी मठाक वचपाचें आसा. दर वर्साक ते हॉटेलाक वचचे म्हणटाले ह्या खेपे पर्तगाळ वचपाक जाय म्हणटात. तर कित्याक तर 4 खेप ते राम नाम जपाक वचून आयिल्लो ताजो परिणाम ताजेर जाला आनी तांकां सांगलें हें स्वाम्यान करपा लायल्यार तो सगळ्यांक बरो तो आपूण करता आनी आपूण करता जाल्यार आपल्या परिक्षेक मार्क बरे पडल्यात आनी बरे मार्कान पास जाता. आनी म्हणून पयर ते इतली गर्दी आसन सुद्दां हांगा येवन
रामदेवाचे वीर विठ्ठलाच्या स्वाम्याचे आशीर्वाद घेऊन ते परत गेले. म्हणून आमच्या भावी पिढीचे प्रेरणास्थान जर कोण असत तर आमचे चित्रापूर मठाचे स्वामी आणि आमचे गोकर्ण मठाचे स्वामी. आता हे इतले करता आसतना बी स्वामी आपले स्वताक श्रेय घेवपाचे तयार नात. ही ह्या महोत्सवाक ज्यांनी ज्यांनी सॅक्रिफायस केला, जे कार सेवक असत, जे राम जपक असत, राम सेवक असत, कन्स्ट्रक्शनात ज्यानं काम केलं ते असत किंवा जे साफसफाई केली असत, एकान एक जो कोण भक्त असा त्या भक्तांचे या महोत्सवाक तांचो गौरव जावपा जाय म्हणपाचे स्वाम्याची एक इच्छा असा. स्वाम्यांनी 8 म्हयन्या पयलीं सांगिल्लें हो महोत्सव जो आसा हो महोत्सव स्वाम्याचो न्हय तर हो महोत्सव राम भक्तांचो जनतेचो महोत्सव. हो महोत्सव तुम्ही करपाची गरज आसा. आणि म्हणूनच हें मोठें काम ज्या वर्ल्ड बुकाचेर एशियन बुकाचेर जेन्ना थंय मठाचें नांव स्वाम्याचें नांव घालपाचें थंय आयले तेन्ना स्वामी महाराज सांगलें आमचें थंय नांव नाका, ह्या जनतेचें नांव ज्यांनी हें काम केलां त्या लोकांचे सारस्वत समाजाचें असोसिएशन थंय नांव आसपाक जाय. आनी तें नांव घेतरीच म्हाका एक्सेप्ट केलां, मंजुरी दिल्या. म्हणजे पळयात तुमी कितले त्यागी. म्हणजे संन्यासी जे संन्यासी सर्वसंग परित्याग केले संन्यासी जरी असले तरी तांकां समाजा कडेन ताजें धरण बांदिल्लें आसता. समाजा कडेन समाजाच्या दुख्खां सहभागी जावपाचें, संकटां पयस करपाचें आनी समाजाच्या उत्कर्शा करून जे तांकां वाग दावपाचे हे दिपस्तंभ आसतात. आणि म्हणूनच म्हाका सांगपाचें आसता अशें की ज्यांनी ज्यांनी हांगा ह्या बिल्डींग हे इमारत उबी करपाची वास्तू आज जे एक मोठें एक तीर्थस्थान जे उबी जालां तें तीर्थस्थान विशालकाय जे आयल्या तें उबी करपा खातीर ज्यांनी ज्यांनी हांगा कश्ट घेतल्या ते इंजिनियर, कॉन्ट्रॅक्टर, आर्किटेक्टर आनी बाकी ताका मदत करपी तांचो भोवमान आतां हांगा जाता. हांव राम किणी हांचे लागीं मागता की तांणी जे सत्कार मुर्ती आसात तांचो परिचय करून दिवचो. श्री रामदेव, श्री वीरविठ्ठल, श्री भवानी शंकर आणि श्री हनुमंत देवांक नमन करत श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले दिव्य चरणींतू वंदन करत स्वामी महाराजाले आदेश घेऊन तशेंची श्री चित्रापुर मठाधीश श्रीमद श्री सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्याले दिव्य चरणेंतू श्रद्धा भक्ती गौरवपूर्वक वंदन करत स्वामी महाराजाला आदेश घेऊन 2 उतर उलोवच्याक प्रयत्न करता. दक्षिण अयोध्या म्हणून तसले हे पर्तगाळी मठाचे हे पवित्र ताणारी व्यासमीटर बसील तसले परम पवित्र स्वाम्यांक वंदन करत हांग बशिल्ले मठ कमिटीचे सगळे मानस्त्यांक गौरवपूर्वक वंदन करून आजी हांगा सुंदर मठ वास्तू निर्माण केल्ल्यांतू स्वाम्याले मार्गदर्शन घेऊन श्रद्धा भक्तीन काम केल्या निमित्तानं इतले चंद वास्तू आमकां पळोवच्या मेळत आसा. तांणी केल्ले एक निर्मल मनान श्रद्धेन भक्तीन केल्ल्या कामाक स्वामी महाराजाले आशीर्वादपूर्वक सन्मान मेळचे आसा. त्या निमित्तान तांकां तांगेले कुटुंबीक सगळे बरे जावचे हे आसा. तांगेले 2 निमिशांत हांव हे करता. आरंभांतू डॉक्टर श्री जगन्नाथ शेणेमाम हे मंगळूर गणेश बिडी वर्क्स आज मैसूरचे चेअरमन समाज मठ मंदिर खंयची काम बरो भक्तीन तांगेलो सहयोग आसा. श्री राम मंदिराचे प्रवेशद्वाराचे पवळी सुंदर रितीन रचन करच्याक धनसहाय दिवन तांणी सेव केल्ले निमित्त श्री रामदेवालो अनुग्रह तांकां तांगेल कुटुंबीक सदा उरतालो. परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले विशेष आशीर्वाद तांकां निरंतर मेळटालो म्हणत आमी जगन्नाथ पैमाम परमपूज्य स्वाम्याला हाताना तुमकां आशीर्वादपूर्वक सन्मान नंतर शंकर जगन्नाथ शेणेमाम आमकां सगळ्यांक मस्त अभिमान दिसता आसा. तुम्ही केल्ले श्रद्धेन भक्तीन केल्ले कामां
देवाक पावल्याची स्वाम्याला विशेष आशीर्वाद तुमकां मेळा जगन्नाथ शेणे माम. आतां श्रीयुत संदीप सिकरे माम वेदिकेर येवका तुमी. प्रिन्सिपल आर्किटेक्ट राम मंदिराचे. उमेश शानबाग मरे. यल्लापूरचे उमेश शानबाग आणि महेश शानबाग प्रसिद्ध व्यापारी हे श्री रामदेवालय अलंकाराक सुंदर कुसुरी कामाचे रुपयाचे वस्तू हांणी देवाक अर्पण केल्ले आसा. श्री देवगुरूचेरी निरंतर श्रद्धा भक्ती मठाचेरी स्वाम्यावेर आशिल्ले एक श्रद्धाळू लोक हे श्री उमेश शानबाग आणि महेश शानबाग माम. तुम्ही वेदिकेर येवका स्वाम्याला एक आशीर्वाद घेवका. यल्लापूरचे उमेश शानबाग आणि महेश शानबाग. ताजे नंतर श्री संदीप सिकरे माम वेदिकेर येवका आणि सन्मान घेतला तुम्ही. स्वाम्याला संपूर्ण आशीर्वाद. आणि SSA फाउंडर प्रिन्सिपल आर्किटेक्ट हांणी 3 दशकापेक्षा चड आर्किटेक्चरल काम करणं देशव्यापी प्रसिद्ध असा हे. इंटिरियर डिझायनचं आणि मस्तीतले काम हांणी केल्याची नामांकित जाल्याची परमपूज्य स्वाम्याले दूरदर्शत्वाप्रमाणे सगळे मठाचे मास्टर प्लॅन करणं अरुण आणि व्यंकटेश पै मामांक संगत घेवन कोऑर्डिनेशन करणं सगळे मठाचे मंदिराचे संपूर्ण कामाचे मेलुस्तवारी घेवन वेळोवेळी हांगा येवन स्वाम्याल मुखारी तांणी तांगेलें मार्गदर्शन घेवन सुंदर रितीन भव्य रितीन दिव्य विनूतन आमगेले मठ परंपरेक सगळी कामांक अवकाश जातलो हे मठाचे वास्तू निर्माण करच्याक तांणी काम करून दिल्लें आसा. आतां आता अभय माम वेदिकेर येवका. अभय कुंकलकर. अभय कुंकलकर एसोसिएट्स मडगांव. श्रीलंकेक सीतेचो शोध घेवपा खातीर सुग्रीवान हनुमानाक धाडलो. आनी तशेंच ते हनुमान जे उड्डाण करतालो तेन्ना ताका पूर जालें. कोणे तरी सांगलें तूं पूर जालें तूं राव. हनुमानान सांगलें ना, म्हाका जें काम दिलां तें काम कंप्लीट केले बगर हांव हांगचो उठचो ना. तसो आमचो अभय कुंकळेकार 2.5 वर्सां ही कामां ताणें न थांबता केल्यात म्हणून ताचो सत्कार हांगा वता. अभय माम श्री स्वाम्याले मार्गदर्शनांतू 2-2.5 वर्षापेक्षा चड निरंतर जावन वेळोवेळी हांगा येवन संदीप सिकरे माम आणि हे ताजे मास्टर प्लॅन कसो केल्ले ताजे सगळे कामांतू आनी श्री राम मंदिर उरतले, श्री इंदिराकांत भवन उरतले, श्री वीरविठ्ठल मंदिर उरतले, प्रवेशद्वार उरतलो, वैदिक ब्लॉक उरतलो. हे सगळे कामाचे स्ट्रक्चरल डिझायन आणि स्ट्रक्चरल ड्रॉइंग करून घेवन अरुण नायक आणि व्यंकटेश पै मामाक हांणी घेवन कोऑर्डिनेशन करून मस्त श्रद्धेन भक्तीनं काम केलें तुम्ही. तुमकां स्वाम्याले विशेष आशीर्वाद जाता म्हणलें ताचे. आतां अरुण नायक एसोसिएट सिरसी श्री वीरविठ्ठल मंदिर स्वाम्याल देव पूजन करचे मठाचे कार्यक्रमांत फलमंत्राक्षेत्र दिवच्याक 500 लोकांपेक्षा चड लोकांना बसून आराम पूजा कार्य पळवीत हांगा भजन करीत
लाकडाचे काम तर अगदी सुंदर जाल्या, अलंकार जाला ते कावी कलेचे तर चंदाय आमकां पळोवचें मेळटा. असेल एक सुंदर वास्तू रचनेक अरुण नाईक मामाना चंदाईन काम केल्लें आसा. परमपूज्य स्वाम्यालो आशीर्वाद तुमकां निरंतर आस म्हणत आतां आमी व्यंकटेश पैमाम पै लँड एसोसिएट्स मुंबई ಧನ್ಯವಾದ. ಶ್ರೀಯುತ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಪೈಮಾಮ್ ವೇದಿಕೆ ರೇವಕ ಟೆಂಪಲ್ ಆರ್ಕಿಟೆಕ್ಟ್ ಅಂತೂ मस्त प्रसिद्ध आणि दक्षिण कन्नड ಅಂತೂ मस्त तिथले देवा मंदिर रचना केल्याच्यांनी मस्त तिथले मुखेलपणांतू चंद विन्यासांतू देवळं बांधल्याच्यांनी श्री इंदिराकांत भवनाचे आणि महाद्वाराचे सुत्तुपवळी पवित्र वृंदावनाचे रचनेंतू सतत वेळोवेळी मुंबईच्या नांग येऊन स्वाम्याले कसली कल्पना असल्यारी ते मनांत घेऊन कलात्मक जावन त्यांनी काम केल्याचे. विशेष जावन कास्ट म्हणजे लाकडाचे काम तर इतकं सुंदर जाल्याचे. ते 2 खांब्याचे डिझाईन तर पळोवच्याक मस्त खुशी दिसता. असले सुंदरतम वास्तूचे निर्माण आणि भक्तिप्रद जावन काम करून आजी स्वामी महाराजाले दिव्य हस्तेनं आशीर्वाद घेता आसाची श्री व्यंकटेश पैमाम. वृक्षा बाळिगा ताजे नंतर आकाश नायक वेदिके रेवका. वृक्षा बाळिगा एसोसिएट आर्किटेक्ट ही पैमामा सांगतीक व्यंकटेश पैमामा सांगतीक निरंतर जावन हांग राबून वेळोवेळी इंदिराकांत भवनाचे काम चंदाईन करच्याक सहकार दिले तिणे. तिका स्वामी महाराजालो विशेष आशीर्वाद मेळत आसा. तांकां मुखार दिवसांत आनीकी बरें काम करता जाल्यार योग मेळो म्हणून आमी चपाळे दिवे. तशेंच आकाश नायक एसोसिएट आर्किटेक्ट आमगेलो अरुण नायकालो मोगाच चेल्लो बापयल संगत निरंतर जावन वेळोवेळी मठाक येवन इंदिराकांत तीर्थ हाजे मठाचे आमगेले इतले चंद काम केलें ताणें. हाका बी येवची दिवसांत आनी बरबरी काम मेळटा जाल्यार योग मेळो म्हण आमी सगळे लोकांना चपाळे दिवे तांकां. रवी गुनगा गोकर्ण कावी कलेंत तर अगदी निष्ठावंत मनुक. कावी कलेंत अगदी निष्ठावंत मनुष्य गोकर्णचो. आमगेल स्वामी आमगेल मठा बदल मस्त भक्ती हाका. स्वाम्यान तर सांगले खंय आसल्यारीची हनुमंत सो येवन पावतो तो. ताका स्वाम्याले विशेष आशीर्वाद मेळो. सगळे लोकांनी चप्पाळे दिवका ताका. रवी गुनगा. आतां श्री दिनेश कामत हुबळी हे सगळे वास्तू निर्माण करचे बदल नवी काम करचे बदल स्वाम्यान एक कमिटी केल्ली. दिनेश नाईक माम तर असल्यारे वेदिके रेवका दयकर न्हू ते फाल्यां येताले. दत्तप्रसाद पियोळकार हे देवश्री निर्माण LLP आणि डॅम्पो ग्रुप ऑफ कंपनीचे जनरल मॅनेजर. हे तर दीस रात्री मठांत राबून 24/7 कशी म्हणटा आमी तशी हांगचे प्रति एक कामांत तांणी मुखारचो हांग राबोवन इतले चंद रितीन काम केलें की म्हण सांगल्यार आमी सगळे लोकांना तांकां चप्पाळे दिवका. एक सरळ सज्जन स्वामी भक्त निष्ठावंत कार्यकर्त्यो एक आमगेलो दत्तप्रसाद पियोळकर माम. तुमकां स्वाम्यालो विशेष आशीर्वाद आसा. मुखार दिवसांत तुमकां सगळे देव बरें करतलो. आतां दिनेश पैमाम हांग्यो आयस्क्रिमाचे चेअरमन. दिनेश पैमाम हांग्यो आयस्क्रिमाचो चेअरमन.
आर्किटेक्ट, इंजिनियर्स, कामगार सगळे लोकांक घेऊन एक सेतू बंद कशी करताची ब्रिज जावन काम करता म्हणटात न्ही तशी निरंतर जावन मठाचे खंयचेय काम उरो स्वाम्यान केन्ना पळोवं तो हांगा हाजेर जावन मठ वास्तूचें काम उरतलें, दुसरें खंयचें काम उरतलें, निश्ठेन श्रद्धेन भक्तीन आमगेले दिनेश पै मामान काम करून दिल्ले आसाची तांकां स्वामी महाराजाले आशिर्वाद पूर्वक आतां सन्मान जाते आसा. आतां सदानंद नायक माम, सदानंद नायक एसोसिएट्स हुबळ्ळी हे गुरुभवनाचे स्वाम्याले भेटी करच्याक येवचे टायमार लोकांक बसच्याक स्वाम्यांक उलोवच्याक जावचे तसले एक चंद रितीन सुसज्जीत एक रूम बांदच्यांतू तांणी मस्तीतलें काम केल्लें आसाची आनी पवळेरी ती काम बी ग्रेनेटा काम उरतलीं बट सगळीं चंद रितीन कुसुरी काम करच्याक तांणी मदत केल्या. ताजे भायर आज यज्ञ मंडप आसा, यज्ञ मंडपाच्या तयारींत बी तांणी डिजायन करून काम करून एक श्रद्धावान मनुष्य आसा आमगेलो सदानंद नायक माम. मुकुंद कामत माम आणि आयडियल आयस्क्रीमाचे चेअरमन आसाची मंगळूरच्यान स्वाम्यान सांगिल्ले प्रकार वेळोवेळी हांगा येवन श्रद्धेन खंयची काम उरो स्वाम्याले परम भक्त हे वेळोवेळी येवन प्रति एक कामांत तांणी भाग घेवन स्वाम्याले सांगिल्ले प्रति एक काम श्रद्धेन केल्लें आसा. तांकां बी विशेष आशिर्वाद पूर्वक सन्मान हांगा जाता आसा. आतां योगेश कामत, योगेश कामत माम म्हळ्यार चार्टर्ड अकाउंटंट कुमतेचो. हांगेले बापयल काल धरून मठाची कसलीची फायनान्शियल हे उरतलें ते प्रति एक कामाक तांणी हांगा येवन काम करता आशिल्ले. आतां तांगेले पूत हांणी योगेश माम हे देवळाचे लेखपत्र फायनान्शियल आस्पेक्टाचे प्रति एक काम श्रद्धेन भक्तीन चंदाईन शिस्तबद्ध रितीन काम करून दिता आसाची. तसले योगेश कामत मामांक परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य हस्तेन हांगा आशिर्वाद मेळत आसा. नमस्कार. सगळी लोकांनी चप्पाळ दिवं का तांकां. आतां सुभाष भट पर्तगाळी मठाचे हांगा बगली नाशिल्ले जाग्याचे तांणी मठाक वयसून अभिवृद्धी काम करच्याक सहकार दिले तसले सुभाष भट माम वेदिकेर येवका स्वाम्याल आशिर्वाद घेवका. ताजे नंतर मुकेश भट हांणी बी मठा आवरणांत आशिल्ले जाग्याचे बगलीन तांणी स्वाम्यांक अर्पण केल्लें आसा, अभिवृद्धी कामाक दिल्लें आसा. तांकां बी आमी हांगा वेदिकेर आपयता आसाची स्वाम्याल हाताना तांकां विशेष गौरव मेळका म्हण घेवन हांव मागणी करता. आता प्रवीण बसरूर आनी सागर हांणी आमगेले कन्स्ट्रक्शनाक लाकडाचे विंगविंगण काम आशिल्लीं. वेळोवेळी सरकाराच्यान ना म्हणटे लोकल ऑथॉरिटीच्यान परमिशन जावका पडटा. ते परमिशन इतले चंद रितीन खंयचे तंद्र येनाशी मठाक पावची तशी तांणी हांगा येवन ती कामां अगदी चंद रितीन करून दिल्लें आसा. तांकां परमपूज्य स्वाम्याल हाताना आतां विशेष सन्मान जाती आसा. आतां रघुनंदन बेंगलोरकर हे श्यामराव विठ्ठलराव कोऑपरेटिव्ह बँकाचे डायरेक्टर आसाचे. हे
श्यामराव विठ्ठलराव कोऑपरेटिव्ह बँकाचे डायरेक्टर आसाचे हांणी मध्व नारायण मंटपांतू निरंतर जावन बरोबरी कार्यक्रम जे ते आसाचे ते सगळे कार्यक्रमाक तांणी स्पॉन्सरशीप दिल्लो आसा हे SVC बँकाच्यान ते तर्फेन तांणी आज हांगा स्वाम्यालय घेवन आशीर्वाद घेता आसाची सगळे लोकांक चप्पाळे दिवका मध्व नारायण मंटपान जावचे सगळे कार्यक्रमाक श्यामराव विठ्ठल कोऑपरेटिव्ह बँकान स्पॉन्सरशीप दिल्लो आसा त्या निमित्तान आमकां मस्तीतलें काम पळोवचें हांगा मेळ्ळें आसाची अशीं विंगड कार्यांत मठ कमिटीचे लोकांक सहयोग घेवन स्वाम्याला आशीर्वाद घेवन एक सुंदर वास्तू निर्माण करच्याक हांगा सगळे लोकांना अगदी श्रद्धेन काम केल्लें आसा तांकां सगळ्यांक आनी एक पंत तुमी चप्पाळे दिवन तांकां सहयोग करता म्हण तेची हे मुगेल 2 उतर संपयता. नमस्कार. सत्कार मूर्तीची वतीन रघुनंदन बेंगकर आता 2 उतर उलयत. श्री गुरुभ्यो नमः. ह्या आयच्या कार्यक्रमाक इनफॅक्ट हांव येवंच नाशिल्लो. हांव तातूंत नाशिल्लोची आमगेले चॅरमॅन सर श्री दुर्गेश माम चंदावरकर तान येवचें आशिल्लें. आमगेले दुर्गेश मामाले एक वैशिश्टिकल म्हळ्यार फॉर ऑल सोशल वर्क समाजा वर्क सेवेक इज ऑलवेज एट फ्रंट. जाल्यार कडेसरी लास्ट मिनिटाक तो कोणे खंय मुखार पेटयता. तांकां म्हाका सांगलें म्हाका अर्जंट काम आसा कशें पूण कोण तूं वच कोणे कोणी SVC बँक रिप्रेजेंट करता म्हणून. थोडे सांगलें ह्या कार्यक्रमाक आमगेल्या स्वामीजी सगळे येता सती प्रायम मिनिस्टर आयला किलकी मिनिस्टर आयला तांकां हांव कशें वचें. हांव एक साधा डायरेक्टर हांव कशें वचें म्हणून. तो म्हणा ना ना तूं वचका जाची म्हणून. आय एम अ रॉंग पर्सन एट अ रायट प्लेस. हांव विचार करतालो हो संदी म्हाका नशीब कशें मेळ्ळें म्हणून. म्हागेलें हावस बापून म्हागेलें नांव रघुनंदन दवरलें त्या मिती म्हाका मेळ्ळेंशें दिसता हे रामाल चरणान. हांव सगळ्या सत्कार मुर्ती जे जाल्यात तांकां धन्यवाद दिता ज्यांनी खूब मोठें काम ह्या महोत्सवाचे पयलीं हे सगळें बांदकामाचें काम तशें आनी इतर कामां सगळीं तांणी करून घेतली आनी ज्या महोत्सवा खातीर जें कितें जाय तें करपाचें काम ताणें केलां. आनी म्हणून स्वाम्याचे आशिर्वाद हे खरें म्हणलें जाल्यार भारतांतल्या भारत रत्ना परसय व्हडलो आशिर्वाद हो जिवनाक आमकां मेळटा. स्वाम्याचो आशिर्वाद हो सगळ्यांचेर अंतीम आसता. आनी म्हणून हांव तांचे सगळ्यांचेच आभार मानतां. वेदीचेर आशिल्ले श्रीनिवास बाब देपे शिवानंद बाब साळगांवकर हांचे आभार मानता. तशें डॉक्टर जगन्नाथ शेणे हांचे हांव उपकार मानता. मुकुंद बाब कामत ते हांगाच आसात तांचे आभार घरचे तांचे आभार मानपाची गरज ना हांव तांचे आभार मानता. एकनाथ प्रभू तशें RR कामत बाब आमचे घरचेच पण तरी आसतना तांच्या हांगा औपचारीक आभार मानता. जगदीश माम हे सगळे कॉर्डिनेटर तांकां राबार चड बाब म्हणल्यार तांकां राग येतलो तरी आसतना आभार मानता. रमेश नायक आनी सुभाष कामत आनी तुमी सगळे मोठ्या संख्येन हांगा ह्या दिसा येतात. ह्या सांस्कृतीक कार्यक्रम आसत धार्मीक कार्यक्रम आसत जावं सकाळीं पुराणां कारतां सांस्कृतीक कार्यक्रम तुमी मोठ्या संख्येन हांगा येतात आनी म्हणून तुमचे आमी आभारी आसात. हांव जाणा तुमी अमृतवाणी आयकुपा खातीर तुमचे कान तातूर जाल्ले आसात जे तानसेन आनी आमी सगळे कर्णसेन आनी म्हणून हे आमी आयकुपाची आमी तयारी करतात. हांव आज हांगा ह्या महोत्सवाक ह्या 8व्या दिसाक ज्याचे आतुरतेन आमी वाट पळयताले स्वाम्यांनी प्रेमपत्र दिल्लें आनी ते प्रेमपत्राचो प्रेमान स्विकार करून आज चित्रापूर मठाचे स्वामी महाराज ह्या आज हांगा आयल्यात. मुद्दम खरें म्हळ्यार तांकां आनीकय मोठो तांचो कार्यक्रम आसा तांकां बेगीन वचपाचेंय आसा आनी म्हणून हांव मठ कमिटीचे वतीन आयोजन समितीचे वतीन तांचे आभार मानता. तशेंच आमची संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचे विद्यमान स्वामी जे सकाळीं 5 उठतात आनी रातचे 12 न्हिदतात आनी दीसभर जे इतलें काम करतात इतले तन्मय असतात. म्हाका दिसता ते भिक्षक येतात काय कितें म्हाका खबर ना पूण जे तन्मयतेन रावतात
आणि अशे तरेन तेंचे काम करतात. आमकां प्रेरणा स्तोत्र येता, आमकां प्रेरणा येतात की अशे तरेचे तुमी काम जर करपाक आसलें तर काम सगळें जाता. आनी म्हणून हांव तांच्या हांगा आभार मानतां. हाजी फुडली आमची मागीर कार्यावळ जातल्योच, पूण आतां स्वामी महाराजांचे हांगा प्रवचन जातलें. आनी ताजे पयलीं म्हाका सांगपाचें आसा की एक जें वस्त्र जें आसता तें वस्त्र म्हणजे सुता पासून जाता. आनी हें सूत मेळ्ळें म्हणून तें वस्त्र जायना. ताका आडवे उडबे हे सगळे धागे एकमेकाक गुच्चे पडटात आनी तऱ्यान तें वस्त्र जाता. म्हणून सारस्वत समाजाचें जर वस्त्र जातलें तर ह्या सगळे संप्रदायाचे लोक जेन्ना एकठांय जातले तेन्ना सारस्वत समाजाचें हें वस्त्र जातलें. आनी हें वस्त्र करपाचें काम आमचे सगळे मठाधीश करतात. आनी म्हणून 550 वर्सांच्या सार्ध पंचशताब्दीच्या निमित्यान हें काम आतां सुरू जातलें. संघटनेचें काम आतां सुरू जावपाचें आसा. हांव श्रीमद सद्गुरुदास शंकराश्रम स्वामी महाराजांच्या चरणाक विनंती करतां आनी आतां तांची अमृतवाणी आनी गोड शब्दाक एक रसाळ शब्दाक काव्यमय शब्दाक हें आयकुपाचें भाग्य आमी संतपणान आयकून घेवया. महादेव महादेव शंभो. कर्णस्वर्णविलोलकुण्डलधरा मापीनवक्षोरुहां मुक्ताहारविभूषणां परिलसद्धम्मिल्लसम्मल्लिकां लीलालोलितलोचनां शशिमुखीं आबद्धकाञ्चीसृजं दिव्यन्तीं भुवनेश्वरीं अनुदिनं वन्दामहे मातरम्. आनन्दाश्रमशिष्याग्र्यमुस्वानन्दाम्बुधिमज्जितम् आनन्दाश्रमिणं वन्दे परिज्ञानाश्रमं गुरुम्. ओं श्री गुरुभ्यो नमः. श्री भवानी शंकराय नमः. श्रीमात्रे नमः. एक विलक्षण अनुभव जातस हांगा येवन परिसराचें निरीक्षण करून देवाल दर्शन करून आतां तुमकां सगळ्यांकय पळोवन चिक्के कमी करीत एकू जाता अशें दिसता. वॉल्यूम आमकां कळनी एडजस्ट करता आसात तुमी. 2 वर्सां ताचे पेक्षा चड आमी आयकत आयली आनी ती आयकूनच म्हाका अशी उत्तर कन्नडा डिस्ट्रिक्ट दक्षिण कन्नडांतूं देवस्थानांतूं मोठा परिसरांतूं राम नाम जप विशेष रुपेन चलतास. आनी मागीर हांगा नूतन निर्माण जातास आनी कल निर्माण जातास ताची भरपूर प्रशंसा ते आयकता आयल्यांत आमी लागीं कोण आयकतास की. आनी मागीर आज दर्शन करना पूण हांगा आमकां कळ्ळें वस्तुतः प्रवेश करचे भितर आमी स्वाम्यांगेर भेट घेतना भव्य म्हळ्यार एक सौंदर्य आनी एक भव्यता आयल्या. मस्त खुशी जाली. एक तपस्याचें एक प्रसाद देवालो हें सिद्ध करून दिल्या म्हणून इतलो व्हड करचें कार्य इतलो व्हड एक संपन्न जावंक मेळटलें साधारण पुरुषार्थ जायना. तुमगेले सगळ्यांगेले सहयोग
आणि एक नेतृत्व जावं का ठाधीश्वरांक गेले एक सानिध्य आमी ती आमी उगडास करता अशें मी मागशी आमी केन्ना आयली आनी ती 2 फावट आयली आनी ती जाल्यार उगडास आमकां येता 25 वर्स पयला आयली तवळी 550 येता असल्यार 525th इयर 85 आनी 25 वर्स केन्ना आशिल्ली 25 वर्स पयलीं तवळी गुरुस्वामी आशिल्लो हांगा आमी पिठार आयिल्ले मात्र चित्रापुरांत तवळच एक कार्यक्रम भव्य कार्यक्रम जाल्लो आमकां आश्चर्य प्रतिदिवस 5000 वॉलंटियर्स येता ती आनी मागीर दुसऱ्या दिसतांनी वचका दुसऱ्या प्रांतांत तितलेच आनी चड वॉलंटियर्स येवचे आसात म्हणून सगळ्यांनी भाग घेवन देवाल प्रसाद प्राप्त करून हांगा कृतकृत्य जावन वचलेली तवळच एक स्मरण असं कशें आशिल्लें आमकां पंचवीस वर्स पयलें आपणाल परंपरेचे व्याख्या करतना ताजें विवरण करतना एक स्वाभिमानाने स्वाम्यान सांगिल्लें पुर्वाचार्यांनी ताजें आमकां स्मरण आसा सो एक उज्ज्वल परंपरा आसा त्या परंपरेच्या अनुग्रहान हें सण कार्य सिद्ध जाता आसा जाल्यार त्या परंपरेक सुद्दां एक निमित्त जाय म्हणून तुमकां अत्यंत एक योग्य मठाधिपती मेळ्ळ्या ती आनी तांगेल सानिध्यांतूं तांगेल एक निरीक्षणांतूं मार्गदर्शनांतूं समाजाचें संघटन आनी हें सगळें दिव्य कार्य संपन्न जाता आसा भजन पूजन सेवा हे सगळे अंश स्पश्टतया जागृत जालेले आमकां दिसता समाजांत मस्त खुशी जाता सारस्वत समाजाचें एक समृद्धीचें कारण जावन आसा उत्तर भारत आमी तप केल्ल्या मदेंत मदेंत वच्चे अवकाश मेळटा थंयचे लोक हांगेल संपर्कय जाता आसता आनी कलकी एक आमी हिंदींतूय उलयतात म्हणून ती मेळूंक येता ती आनी तांगेले एकच एक आक्रोश म्हणून येता अथवा दुख्ख उत्तर भारतांतूं आमकां सारस्वत म्हणून घेतात आमी जाल्यार मठ संप्रदाय ना तांगेलें एक दुख्ख सो तुमकां गोत्त आसका तुमी ते अनुभव करका कितले धन्य तुमी की एक सारस्वत कुल गुरु अनुग्रहीत परंपरागत जावन आशिल्ले त्या कुलांत तुमकां जन्म प्राप्त जाला म्हणून वस्तुतः अतिशयोक्ती न्हय आमी सुद्दां विचार करना फुडें साध्य आसा एक व्यक्ती मानव शरीर धारण करून शिकून व्हड जाला गृहस्थ आश्रमांत प्रवेश केल्या आजून एक गुरू म्हूण ना तागेलें जीवन खंय वता स्वया म्हूण आमकां एक आयकना फुडें एक विचार सुरू जाला काळें जिवणू जायना सगळ्यांगेलें आपणाल प्रारब्ध आसता तर साध्य आसा एक आध्यात्मिक लक्ष प्रस्तुत जायना जाल्यार कशकल मानव जीवन वया सो धन्य आसा ती ह्या एक समाजांत तूं जन्म घेतील कितलें पुण्य कोरनस का पूर्वजन्मांत कितलें साधन कोरनस का सत्संग कोरनस का की अशें एक उत्कृश्ट जन्म तुमकां प्राप्त जाला भजन करचें म्हाका चतुर्विधा भजन्ते मां जनाः सुकृतिनोर्जुन उपदेश दितना श्री कृष्ण परमात्मा गुरु रूपेण सांगता आशिल्ली सखा जावन न्हय अर्जुनाने शरण वचना फुडें
तातूंत नारायण स्वरूप जागृत जावन गुरुरुपेण उपदेश दितना सांगलें. तातूंत एक हो सरल उपदेश तुमकां तसो 4 प्रकारचे लोक देवाल भजन करतात. भजन्ते माम जना कशें तें सुकृतीनः. हे अर्जुन, ते सगळे बरे कार्य करतले. थंयच एक कॉशनिंग म्हणटात येता, सावधान. सगळे 4 श्रेणी बरे कार्य करतले. आर्थो जिज्ञासुर अर्थार्थी ज्ञानी च. हे भरतर्षभ, हे अर्जुन, भरत कुलांतूं श्रेष्ठ जावन आशिल्लो तूं आयक. आर्त जावन एक व्यक्ती मगल भजन करता, जिज्ञासू जावन भजन करता, अर्थार्थी जावन भजन करता आनी ज्ञानी आनिकल करतलो. देवा साक्षात्कार जाला ताका देवूच दिसता. मागीर लौकीक वेवहारू. आर्त म्हटल्यार दुख्खांत आशिल्लो, त्रस्त जालेलो, हय ना बाय. सुमार लोक आसता ती हांव देवांत विश्वास करना, त्रास जायना पडा. त्या देवस्थानांत वचूल्यार कले एक पेढा चढाया, कले एक फूल अर्पण केल्या, कले जातल बाय. आर्त जावन पुणी देवाल भजन करता, आर्त जावन करतले आसता ती. जाल्यार थंय सांगल्या सुकृतीन हांवें बरें उत्पन्न जाल्ल्या म्हळ्यार गुरूंगेल अनुग्रह आयल्या आनी तुमकां अवकाश मेळतस आनी तुमी ताचो लाभ घेतस. ताचे पेक्षा एक यात्तर श्रेणी अर्थार्थी. अर्थ म्हटल्यार जिवनांत अर्थ, पयस आसल्या नवो अर्थ म्हणटात. ओके, अर्थार्थी देवान साहेब केल्या पयस मेळटा, सुरक्षीत आसा, आपणा वेवसाय इत्यादी. तशें एक विश्वासान जो विश्वास कोणाचेर येतस? देवाचेर येतस. उगडास्तवन घेया ती हगूर शिफ्ट जाता हातूंत. पर्स्पेक्टीव म्हणटा ती. पयलें हें दुख्ख नाका, हें सुख जाय. आर्त जिज्ञासू मेरी वय प्रार्थना केली म्हाका सुख मेळ्ळें. कोण वया दितस? हगूर दृश्टी खंय वतस? देवा दिकान. कोण हो? देव मेळ्ळो. थंय मार्गदर्शन मेळ्ळें. गुरूंक गेले एक वात्सल्य प्राप्त जालें, उपदेश प्राप्त जाल्यार तो सज्जन, तो व्यक्ती हगूर हगूर ताले जन्माचे सार्थक करून घेवच्याक तयार जाता, अर्थार्थी जाता. जिवनाचो अर्थ कल्लो पळयल्या. पयशे ना जाल्यार त्रास, जाल्यार पयशे आसत म्हळ्यार आतां भरपूर आसा ती हांव सुखींत आसा, हांव सुखी आसा. दुसरो मनुश्य ताल्याक म्हजे पेक्षा 5 वांट्यांनी चड पयस आसा, मात ताका चूकय 5 वांट्यान चड आसा. तशी इक्वेशन जायना. एकाच पंथा उलटीची आसता. सो अर्थ खंय आसा जिवनाचो म्हण तशी एक जिज्ञासा घेवन कोण साधन करता. अर्थार्थी म्हणल्यार परमार्थ अर्थी जालेलो आनी उत्कृश्ट ती श्रेणी. आनी हें गुरून अनुग्रह ना म्हण जाल्यार ही बुद्धी जागृत जावची साध्य ना. संसारश तातूंच बांदून घालता. तुवें कर्तव्य करी आनी पयशे घेवंक ती
बस तवळ सगळें सुखी. बट हाचे पेक्षा चड केलें आसुया मानव शरीर मेळ्ळें मेरी ती विचार जागृत जालेले तवळी विवेक उत्पन्न जावन वैराग्य उत्पन्न करूंचें भक्ती उत्पन्न करूंची गुरुंगल अनुग्रह शिवाय जायना. परत फसता मेळ्ळें म्हळ्यार धन्य आनी तुमकां हें प्राप्त जाता. आसा तुमी कशी सेवा केल्या जप कोण सुपाव आसा हांगा आर्थीक सहाय कसलें कोर सुपाव आसा टेक्निकल स्किल्स आसा ती तें प्रदान कोण सुपाव आसा. सो तुमच्यान तूं हे संस्कार येता आसा ती देवाल म्हाका अनुग्रह जाय देवाल संगात्मक संबंधांनी दृढ जावंक का म्हण एक निश्चय उत्पन्न जाता. नाजा जायना कॉन्फिडन्स खंयच्यान आसता अमूक देवस्थानांत वचून अमूक सेवा केल्यार मगल काम जाता. बस मगल काम जालें जालें देवान केलें ना. जिज्ञासा उत्पन्न जाली तूं कोण तुगेल संबंध मगल संगात कसलें तवबड हगूर हगूर प्रवेश जाता जिज्ञासूर अर्थार्थी. मागीर तितलें आमी सांग येता तेजें विवरण कर येता ज्ञानी म्हळ्यार कोण देवाल साक्षात्कार केला. तशी तुमकां प्राप्त जावन आसा ती एक परंपरा मठाधिपती. सो तुमी कसले हांगा सेवा करूं येता ती निश्चित उगडास दवन घेया ती तशी तुमगेल बुद्धीन तेका प्रचोदन जावं का म्हण तांगेल संकल्प आसता. ना जाल्यार देवस्थानांत आनी मठांत कल फरक. देवस्थान आसता ती हरड्ड देवस्थान आसा ती थंय वैदीक आसा ती थंय तुमी हवन करयता ती पूज करयता ती आनी तुमगेल कल अभिश्ट आसा प्राप्त जाता. देवान सांगेल तुमकां आयकत ना मठांत म्हळ्यार गुरू आसा ती गुरू तेवें प्रदान करता ती आनी अनुग्रह करून मुमुक्षा जागृत करून देवान सुद्दां संपर्क करून दिता ती. तशी एक परंपरा कुलपरंपरा तशीची एक हांगा कशी तुमी पळयता आसा ती गुरू परंपरा प्राप्त जावन आसा. सो अशी एक आमगेले हें सारस्वत समाज पवित्र परत जागृती येता आसा प्रत्येक स्तरांतू. लोक विमुख जाता आशिल्ले मॉडर्नायजेशन खंय खंय तें खंय जाल्यार युवा पिढी सुद्दां येता आसा आमी पळयता ती तें पळोवन मस्त खुशी जाल्या. इतलो उत्साहान तुमी भाग घेता आसा ती. सो 4 मठांनी अनुग्रहीत हें सारस्वत समाज यशस्वी जाता. इतर समाजाक एक प्रस्तुत करता जीवन कशें काम केवल भोगान जायना. पशु सुद्दां तें करता. मानव तर खंय आयली सेवा करा ती जाल्यार लक्षच्युती जावन ह्या जल्मान तुमची म्हाका देवाल चरणांचो स्पर्श जावंका तशी एक निश्चय हाडयतले आनी वाटच चेडणा आपण करून दितात आमी म्हणटले एक गुरू अनुग्रहीत समाजांत हें साध्य आसा. आज एक विलक्षण दिवस दत्त जयंती गुरु दत्त गुरूंगेल दिवस. आमी सुमार कार्यक्रम दवरून घेता ती अनुष्ठान इत्यादी करता ती. आज हांगा येवचो एक अवकाश जालो अशे दिवसारी पुर्णिमेचो ताजें चिंतन करता. वतच ना अत्री महर्षी अनुसूया ऋषी पत्नी तिगल कौतुक ऋषीवर्य करताली देव सुद्दां करताली. तावळ थंय एक विषय आयलो कोण वया ही गल परीक्षा करया. ती एक गृहिणी ऋषी पत्नी पर्णकुटिरांत राबता करतस कार्य ऋषीवर्य वेदाध्ययन अध्यापनांतू यज्ञ हवनांतू व्यस्त सती. आयले त्रिमूर्ती थंय परीक्षण करूक आयले आनी ती गृहिणी मातृवत ओ येया ती कल जावंका. गृहस्थाल धर्म नव्हता. अतिथी म्हणटा ती तिथी नातिले अनअनाउन्स्ड एक सांगून वच्चे विंगड खबरी पावस आयल बा वत आशिल्लो जोर पावस आयल्या घर नॉक केलें चिके येवयत अतिथी जालो तो अनअनाउन्स्ड तिथी नातिलो सांग नाती लायला अचानक. तशी हेता एक जाण आयल्या ती कसली जाय तांणी एक डिमांड केलें अभद्र असह्य जो तिगल असले शक्ती की त्या सुद्दां तेन प्रदान केलें तांकां बाल रूप करून तिगल धर्माचें पालन करताची तांगेल कलिच्छेशे पूर्ती करून आमकां दत्तात्रेय प्राप्त जाल्या त्रिमूर्ती. ही आमगेली संस्कृती.
अशीत एक त्याज आपणाल कर्तव्य आपणाल धर्म सोणातिले त्रिमूर्तींक सुद्दां एक दत्तात्रेय रुपांत प्रस्तुत करून आमकां एक विलक्षण एक हांतू ही प्रचंड शक्ती मेळ्ळ्या गुरु रुपेण आमी नमस्कार करता ती आवाहन करता ती अनसूया असूया म्हळ्यार दोष गुणेशु दोष दर्शनम असूया म्हळ्यार तुमी लौकिकांत म्हणटा ती जाळ म्हणटा ती स्वाभाविक तें काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य षड्रिपू असले सुद्दां आमी पळयल्या साधनेंतू साधक असूया दृश्टीन ग्रस्त जावन शिरकता ती दुसऱ्यांत संयम दवरल्या सुद्दां अयो ताका चड प्रोत्साहन मेळटा असो साधन चिके चड बरी चलता अशें म्हणून तांतूंचें दुख्ख पावन असूया दृश्टी हें काडका पडटा सोडका पडटा अनसूया मारी तशी असूया दृश्टी नातेली म्हणूची खंयचे एक परिस्थितीन तूं स्फुरण येता आत्मान तें स्फुरण येता आनी एक विकट परिस्थितीन सुद्दां कल्ल करका कल्ल उलोवंका म्हूण तें स्फुरण येता विचार करून प्लॅन करून सुद्दां जायना तिलें तें येता कल्मा जीवन हें सगळें कशें एंटिसिपेट केलें प्लॅन केलें तशें जाता आमी करता ती जाल्यार अचानक सगळें जाता आसता त्या वेळार एक मिनिट हांव चॅक करून येता बुकान तूं जर्नलान तूं म्हणजे कत्कल करचें म्हणून तशें जायना शांत जावंका गुरुस्मरण केल्लें प्रेरणा आयली करचें तशी तिणें दाखोवन दिल्या आमी तिगल आराधन करता ती तशें आमच्यान तूं ती असूया दृश्टी वो हे ऋषी पत्नी हे मात हे देवी अनसूया परिस्थिती मेळिल्ली आसता एक कुटुंबीन तूं जन्म मेळ्ळा असूया दृश्टी आसा म्हूण जाल्यार अयो म्हाका इतलो त्रास तगल पळय कितलो घोमटे कोण जाता असो आपणाले परिवार लोक आपणाक इतलो त्रास दिता ती तो पळय कितलो सूख संतोष अशी पळोवनूच मुखार वचना असूया दृश्टी ती सोडका पडता तावळ प्रगती जाता आनी कसलो आपण भक्त असो ते आपणाल पूर्वकर्म कृतकर्मा मितींचन ताकाच प्रारब्ध म्हणटा ती प्रकर्षेण आरब्धम अधुना फळ दिवच्यान तूं असूया दृश्टी ना जाल्यार एक साधकू साधन करत मुखार वतस तर चिक्के त्रास आयल्यार देवारी दोश घालता हे देवा इतले वर्सां तुवें साधन केली हें जालें तूं म्हाका सोडून घालें देवाचेर अरे देवरक्षण करूं कसं तूं भक्तस तुगेलें आपणाल प्रारब्ध तांतुल्यान सुद्दां तुका वयर करता तें एक तप रुपेण घे तुगेली प्रगती जातली म्हणून आश्वासन दितस ताका आयकून जायना केन्ना तो आयकता तवळ आर्त स्तरांतान जिज्ञासू स्तरार प्रवेश करचो ताका अधिकार येता तवळ ताका वस्तुतः अधिकार येता गुरूंगेल सेव करची सेव म्हटल्यार शुश्रुशा म्हणटात शुश्रुशा म्हटल्यार श्रोतूम इच्छा आयकूंची इच्छा गुरुल्याक येवन आपणाक दुख्ख सांगलें प्रसाद घेतलो वचूली जर गुरू कसलो सांगता आसा तें आध्यात्मीक चिंतन कसलो बोध दिता आसा तें आयकूंच इच्छा असल्यान हो एक व्यक्ती आयकतलो मागीर ताका ज्ञान जातलें मागीर तो साधन करतलो तशी एक प्रगती जावंक म्हणून जालें आसलें दत्तात्रेयाले गुरू रुपेण चिंतन करतना अनसूया पयलीं म्हज्या अंत यावो म्हूण तशें एक संकल्प कोर न्हू खंयची परिस्थितीन तूं देर इज डेफिनेटली समथींग आय हॅव टू लर्न इन दीस म्हणून चॅलेंजांक घेवन सुद्दां ते परिस्थितीन तूं दोश दुसऱ्यांचेर घालनातिलें सहन करून मुखार वचें सामर्थ्य कोणाक येता वस्तुतः ताका जिज्ञासाय येता आनी मागीर ज्ञातूम इच्छा मागीर गुरून सांगिल्लें वाक्य अर्थ चुकोवन हृदयंगम करचें एक सामर्थ्य येता अशी आयकूंच न्ही तें हृदयंगम जावंका सो ताका साधनेन ती सिद्धता येता जिज्ञासूर अर्थार्थी जाता निश्चिंत जावच्या सूर जाता तवळ वस्तुतः त्या व्यक्तीक कृष्ण उपदेशू सार्थक जाता कळटा योगक्षेमम वहाम्यहम तुका कसलें जाय तुका कसलें आवश्यक आसा हांव हाडून दिता आनी तुल्य आशिल्लें तुका कसलें आवश्यक आसा ताजें रक्षण हांव करता
कल्याक त्या व्यक्ती दृष्टी देवादिकान जाल्या. व्यवहार सुटला म्हणून नाही, मूर्ख जायना तो. व्यवहारान तूं सतर्क स, कुशल स, कुशलता वाडता, राग द्वेषू सुटूसूर जाता, निश्चिंत जावन साधन करता. आनी देवालेंच एक प्रेरणा मेळता आसा. काम करतना कल्ल आसता, मनांत विचार चलता आसता ती हय की ना. एक रांदे कांय सुद्दां कले करतना विचार चलता ती, खलेपणी विचार चलता ती. ताणें तशें म्हणलेलें, हांव ताका आनी तो नेक्स्ट टायम मेळता हांव ताका तशें म्हणटा, तशीच विचार. ते बंद करका ना जाल्यार जायना. राग द्वेश आसता जाल्यार विचार चलता ती. ना जाल्यार हे देवा हांव तुजे खातीर करता आसा, बरें कार्य म्हजे खातीर म्हगेल्या हातान करून घे अशी प्रार्थना करता. एक केन्ना काम करता वस्तुतः तागेलें अंतकरण शुद्ध जाता आसा, जिज्ञासा वाडता आसा, तागेलें एक संवाद कोणा सांगाती देवा सांगात जाता आसा. धन्य त्यो व्यक्ती. सत्संग ना जाल्यार हें साध्य ना. देवाक सुद्दां आमी वापरतले. म्हगेलें काम केलें हांव आनी तुका त्रास दिना. तूं कोण म्हणून तशें येवचें. मनांत विचार सुद्दां आनी इच्छा आनी मागीर तें क्रियान्वयन जावचें. साधनेंत उपासनेंत गुरूंगेल्या अनुग्रहान जाता. जिज्ञासू जाल्यार मागीर तें सार्थक परमार्थ मेळताच. देवाल वात्सल्य अशी जी परोक्ष रुपेण एक हांवें देवाल पूज केल्ली म्हूण हांवें जाल्यार हें म्हाका मेळ्ळें म्हूण हांव खूश न्ही. देवाल अनुग्रह जाल्या म्हूण म्हाका एक खुशी हें आसाची जिवनांत तो प्रसाद मेळ्ळेलो. आनी देवाल दृश्टी देवाल दिक्कान दृश्टी तीव्र जाल्यार मानव जल्म सिद्ध जालो म्हूण येता. हाचे खातीर तुमचे खातीर व्यवस्था करून जाल्या. तुमी जल्म घेतलाच एक समाजांत आनी प्रत्यक्ष दाखोवन दिल्या. तुमी ह्या भव्य कार्यक्रमांत इतले परिश्रम करून आपणाल घार असो, देवस्थानांत वचून रामनाम जप असो आनी हांगा येवन सेवा करून. सो हें पळोवन निश्चित आमकां एक अद्भुत आनंदाचो अनुभव जाता आसा. आनी आमी हीच प्रार्थना करता ती गुरूंगेल चरणी की तुमकां अशीच मुखार मार्गदर्शन मेळ्ळो. तुमगे जिवनांत देवाल प्रसादू स्पश्टतया प्रकट जावो. तुमगेल्या हृदयांत देवाल प्रती भक्ती वाडो. जिवनाचे एक कल संवसाराचे एक कर्कशता आसता ती क्षीण जावो. आनी कल म्हणचें संयम दवरून तुम हें सगळें एक उपासन केल्या. व्हड उपासन ही एक अनुष्ठान म्हूण येता. 2 वर्सांची की 2.5 वर्सांचो सुखावस मार्गदर्शनांत हांगा पूर्ण जायनी. हें एक जस्ट एक स्टेपिंग स्टोन म्हणटा ती. आनी आमी करूं जाता म्हूण तशें एक विश्वासान जिवनांत एक समृद्धी सुख शांती तुमकां प्राप्त जावो. आनी सुख शांती समृद्धी यश इत्यादी प्राप्त जातना देवाल केन्नाय विस्मरण जावन अरे पीठ आसा रक्षण करतलें. तुमगेल दृश्टी गुरूंगेल चरणी असो उपदेश आयकूनच्याक एक आतुरतस म्हूण जाल्यार सुरक्षीत आसात तुमी. ती सुरक्षा आमकां जाय. ना जाल्यार ह्या महामायांत केन्नाय पांय निसोवचें साध्य आसा. तें रक्षण तुमकां प्राप्त जावं म्हूण ह्या एक पवित्र दिवसारी दत्त जयंती निमित्त एक आचरण आमी करता आसा ती आंतरीक ते अनुग्रह तुमकां प्राप्त जावं म्हूण आमी गुरुचरणी प्रार्थना करता ती. भोग आमचे सगळे कार्यक्रम जाता आसा ती वस्तुतः 25 वर्सां नंतर येवन मध्यंताम आयली 2007 संभवता. जाता वळी विशेष कले भायर पळोवचें आनी नाशिल्लें. आत्तां पळयल्यार एक खुशी जाता. कशी एक भव्यता येता आसा, व्यवस्थीत रुपेण भव्यता येता आसा. विचार कोरून वेल प्लॅन्ड म्हणटा ती वेल स्ट्रक्चर्ड स्वाम्यांक गेले मार्गदर्शनांत सगळें जाता आसा. तशीच तुमगेलें एक आंतरीक जिवनांत देवाल प्रती कसलें एक आराधन करचें आसा. लेट इट बी वेल स्ट्रक्चर्ड. थोडें केलें सुटलें, परत केलें सुटलें अशें न्ही. एक सातत्यान फुडें तैल धारावत तुमगेलें केलें एक चिंतन सुरू जाता. सहजतया ध्यानांत तुमगेलो प्रवेश जातलो. मागीर कशी एक वेवहार तुमकां दिसता आस पांच भौतीक एक पंचभौतीक एक संसार म्हणलो हाजे एक अधिष्ठान आसा. तें सत्य आसा ताचो अनुभव सुरू जाता. मन इंद्रियांचे परे जावन केवल युक्ती न्हय, केवल एक इंटेलिजन्स म्हणटा ती बौद्धीक प्रयासान खंयचें तत्व प्राप्त जायना. मनाचे बुद्धीचे परे जावन आसा
तें दिव्य तत्व तें तुमगेले इष्ट देव तागेले चरणाचें दर्शन करून दिता, धन्य जातात तुमी. मस्त संतोष जालो. एक भजन करूया. सरल गुरु महिमा. तबला जाएगा हारमोनियम संक 20 मिनिट आसती, 5 मिनिट भजन जायना पुढे 1 मिनिट पण शांत बसका. ह्या स्वरार मागीर शांत जावचें. भजन नव्हे, सेवन करचें देवालें. स्तुती आमी करता आसती, स्तुती करतना देव आयकतच की कशें असो अपस्वर जाल्यार असो आयकत की तो खूश जातच की तें आस्वादन करता. गुरु महिमा अपार महिमा गुरु महिमा. अगम्य गरिमा गुरु महिमा. गुरु महिमा गुरु महिमा. अपार महिमा गुरु महिमा. अगम्य गरिमा गुरु महिमा. त्रिमूर्ति धारिणी गुरु महिमा. त्रिमूर्ति धारिणी गुरु महिमा. कृतापहारिणी गुरु महिमा. कृतापहारिणी गुरु महिमा. शिष्योद्धारिणी गुरु महिमा. शिष्योद्धारिणी गुरु महिमा. शिवैक्यकारिणी गुरु महिमा. शिवैक्यकारिणी गुरु महिमा. गुरु महिमा गुरु महिमा. अपार महिमा गुरु महिमा. अगम्य गरिमा गुरु महिमा. अग्नि परीक्षा गुरु महिमा.
आत्मसुरक्षा गुरुमहिमा आत्मसुरक्षा गुरुमहिमा कृपा कटाक्ष गुरुमहिमा कृपा कटाक्ष गुरुमहिमा शाम्भवी दीक्षा गुरुमहिमा शाम्भवी दीक्षा गुरुमहिमा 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 अपार महिमा गुरुमहिमा अगम्य गरिमा गुरुमहिमा रसमय विकसन गुरुमहिमा रसमय विकसन गुरुमहिमा रहस्य प्रकटन गुरुमहिमा रहस्य प्रकटन गुरुमहिमा संशय निरसन गुरुमहिमा संशय निरसन गुरुमहिमा संविन् निमज्जन गुरुमहिमा संविन् निमज्जन गुरुमहिमा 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 अपार महिमा गुरुमहिमा अगम्य गरिमा गुरुमहिमा स्वाम्यांगेले आग्रह ऐकल्य अयोध्यावासी राम नमो जायत की आम्ही 10 मिनिट सहज 6 घंटे 10 मिनिट अयोध्यावासी राम नमो उपयुक्त
कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। श्रीरामं नमाम्यहम्। अयोध्यावासी राम नमो गोकुलवासी कृष्ण नमो अयोध्यावासी राम नमो गोकुलवासी कृष्ण नमो कौसल्यासुत राम नमो कौसल्यासुत राम नमो देवकी नंदन कृष्ण नमो देवकी नंदन कृष्ण नमो सीतालिंगित राम नमो सीतालिंगित राम नमो रुक्मिणी वल्लभ कृष्ण नमो रुक्मिणी वल्लभ कृष्ण नमो अयोध्यावासी राम नमो गोकुलवासी कृष्ण नमो दण्डकवनचर राम नमो दण्डकवनचर राम नमो वृन्दावनचर कृष्ण नमो वृन्दावनचर कृष्ण नमो
कंसध्वंसक कृष्ण नमो कंसध्वंसक कृष्ण नमो हनुमत सेवित राम नमो हनुमत सेवित राम नमो अर्जुन पूजित कृष्ण नमो अर्जुन पूजित कृष्ण नमो अयोध्यावासी राम नमो गोकुलवासी कृष्ण नमो अगणित गुणगण राम नमो अगणित गुणगण राम नमो अनुपम सुंदर कृष्ण नमो अनुपम सुंदर कृष्ण नमो अखिल चराचर राम नमो अखिल चराचर राम नमो आनंदामृत कृष्ण नमो आनंदामृत कृष्ण नमो अयोध्यावासी राम नमो गोकुलवासी कृष्ण नमो गोकुलवासी कृष्ण नमो अयोध्यावासी राम नमो आम्ही आत्माराम जावन सती हृदयांतूंचे आम्ही श्रीरामचंद्रागेले अनुभव करता ती आणि कोणाक वय न वय करनात वय हां तावडी कोणाक की संस्कार ना ती अजून की गुरुवांनी प्राप्त जायना ती तांचे खातीर सुद्दां हांगात वेवस्था जाली नव्हे अयोध्याच वचका म्हूण ना नव्हे हां सो तशें आशिल्लें एक समाजाचे अभिवृद्धी जाल्ली म्हळ्यार संपूर्ण समाजाची अभिवृद्धी जाताची तुमी एक निश्चयन तुमगेल कल परंपरा आसा कसले संस्कार आसा ती गुरूंगेल मार्गदर्शनान करता वचल्यार एक टुरिस्ट एट्रॅक्शन म्हणून सुद्दां आयल्यार तांच्या हातूंत एक आस्था उत्पन्न जाता खंय खंय वचेत बिचार वचून शिरको येत हांगा आयल्यार कसली एक पुण्य प्राप्त जात की मुखार तांगेल सुद्दां अभिवृद्धी साध्य आसा तशी एक केंद्र जाल्यार जाल्यार परत परत आमी कशें म्हणटा ते सगळें कलबर जालें त्यासूय घेवन कोण दिल्लें हें म्हण ताजे दिकान एक लक्ष वचका तांचे प्रयत्न जिवनाचें एक सार प्राप्त करचें असं मानव जीवन सार्थक करचें आतां सुद्दां आमी भजन केलें सारस्वत तुमी सो
ही श्रुती जी शार्प आणि तू कळलं ना जस्ट एक आम्ही सांगितले 2 मिनिट कंडिशन आशिल्लें 1 मिनिट पुणीचे केन्ना शांत जावन बसका जातलें की जातलें कल्याक हो एक स्वर घेवन आमी भजन म्हणलें लगभग सस्वर जालें भजन मस्तकले बेसूर जायनी नवें ना जर ते खंयच्या स्वरार आधारीत ही एक श्रुती आशिल्ली सो सगळे स्वर हे सगळे स्वर परत ह्या स्वरांतून आमी विनियोग करता सती समर्पित करता सती आणि तो एक स्वर घेवन गुरुंगेल स्मरण करून उपदेश मेळना फुडें गुरुंगेल हृदयांतूं एक भान जावंका आत्मसात जावंका तो उपदेश म्हण ते प्रयत्न प्रत्यक्ष आमी कशें करतात नित्याक करची एक प्रक्रिया सार्वभौम नियम म्हूण येद गुरुंगेल स्मरण केलें घार बसून जप करतना सुद्दां हे गुरुवर्य तुमी सांगिलां तर हांव नित्याचे जप करचें गायत्री मंत्र आसा संध्यावंदन आसा मागीर जप करतना गुरूंका स्मरण करून नमस्कार करच भितर गुंगडुंग्यांक थानीक शक्ती येता दिग्बंधन म्हणटा सुतू वता रक्षण करता सूक्ष्म चिंतन करचें हांव मगल शिष्य मगल ध्यान करता असं म्हणून गुरुल्यांक थानी येता तें दिग्बंधन याना फुडें समाहित जावन साधक दोळे चिमिकून थोडे प्राणायाम अनुलोम विलोम करून समाहित जावन बसता कल प्रार्थना करता पयलें तुमगेले इश्टदेव कसले आसा गुरु श्रेष्ठ सो गुरुंगेल पादुकेच स्मरण करता ती शिरोधार्य गुरुंगेल पादुका मगले सहस्रारी हांव ध्यान कोण आवाहन कोण धरल्या ही एक संकल्प करचें 1-2-3 सेकंड्स म्हणटा आनी आमी परत ही प्रक्रिया सांगता ती गुरुंगेल पादुका एक व्यक्तीने शिरोधार्य केले मानसीक रुपेण सुद्दां लागीं शक्ती आसता ती दुष्ट शक्ती धांवन वता ती आनी स्वच्छ बरे शक्ती आसात आकृश्ट जाता ती कल्याक प्रबल शक्ती असल्या सुद्दां आपणाल तागेलें एक क्षेत्र आसता गुरुंगेल पादुक आयले आपणा तिसोय आकृश्ट जातात कल्याक ह्या संवसाराचे पर्यावरचे सामर्थ्यान दिवचें ज्ञान दिवचें सामर्थ्य पादुकेंत तांकां सूक्ष्म आसा तांकां कळटा तुमी कशें ध्यान करता तें आकृश्ट जावन अभिषेक करता ती आनी त्यो शक्ती खंयच्यान अभिषेक करतल्यो बॉयल्ड वॉटर गंगाजल पवित्र अमृतान करता ती तें अमृत संपूर्ण तुमगेल गुरू पादुकेरी ताजें स्नान जावन तुमगेल शरिरार येता चरणामृत तुमकां प्राप्त जाता विज्युअलायज करचें वेरी स्ट्रॉंग फ्यू सेकंड्स जर वता आनी तें उद्दाक भायर वचना भितर वचून सुद्दां ओत प्रोत जावन हृदयांत कल दुख्ख की कल्मश की कसली काळजी की हूळण वता हे गुरुवर्य म्हणून एक 5 सेकंड ध्यान करचें रस येता तांतूं स्वच्छ जाता मन मागीर ध्यान करूं येता जप करूं येता एक सार्वभौम प्रक्रिया आसा बिजाक्षर वापरून कले दीक्ष म्हणून मस्तकले कुंडलिनी हांतून वचना ती योगी आसता ती समज अधिकारी शिष्याक दिता ती जती एक प्रक्रिया मुलाधारांत मगले क्रिया करची शक्ती आसा इतलो जन्म क्रिया करता येयला खंय मोक्ष मेळ्ळा आतां ह्या जन्मान पुणी ते क्रियाशक्तीन ते शुद्धी हाडूंक विद्या बीज आतां हांव विद्यापूर्व कार्य करता देवाल कार्य करता देवा खातीर देवाक स्मरण करताच करता तशी म्हणून एक संकल्प घेवन हृदय इमोशन्स भावना मस्त प्रकारची भावना येता ती रागय आसता द्वेषूय आसता भय आसता काळजी आसता खुशी आसता शुद्ध भावना खुशीची एक मंगल भावना म्हाका हृदयांत आसता भक्तीपूर्वक म्हाका हृदय एक म्हाका प्रोत्साहीत करता म्हाका हृदयान खिन्न हृदयान कले सेव जातना तशी एक भावना जावंका म्हणून आमी संकल्प करून ह्रीं हृल्लेख हा बीज धारण करता ती आज्ञाचक्रांत एक क्षणाक स्मरण करून गुरूंक गेलें अनुमती घेवन सहस्रारांतूं आपणाल ध्यान लायतात एटेन्शन थंय हाडलें थंय कल्लें आसा गुरू पादुकाचें आसा हेंच म्हगेलें जीवन सार्थक जालें म्हगेली क्रियाशक्ती म्हगेली भावनात्मक शक्ती म्हगेली ज्ञान शक्ती अर्पण जाता आसा गुरूंगेर चरणी तशी एक धारण करून
श्रीं पूर्ण तेच बीज करून श्री गुरुभ्यो नमः. एक 3-5 पंथ म्हणतात ते मागीर शांत जावन आपणा इश्ट मंत्र मानसे गुरून दिले नंतर घट्टी म्हणचे सन्ना बीजाक्षरयुक्त तयारी स्वतः करचे नाजा शांत जावन अनुभव करसा आनंदाचा. ओम प्रकाशमानां प्रथमे प्रयाणी प्रतिप्रयाणीप्यमृतायमानाम् अन्तःपदव्याम् अनुसञ्चरन्ति आनन्दरूपाम् अबलां प्रपद्ये. अबलां प्रपद्ये. गुरुभ्यो नमः. गुरुभ्यो नमः. गुरुभ्यो नमः. गुरुभ्यो नमः. श्री गुरुभ्यो नमः. गुरुभ्यो नमः. गुह्यगोप्ता त्वं गृहाणास्मत्कृतं जपं सिद्धिर्भवतु मे देव त्वत्प्रसादां महेश्वर. भवानि शङ्कर मम शरणं. भवानि शङ्कर मम शरणं. भवानि शङ्कर मम शरणम्. नन्दन्तु साधकाः सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः. अवस्थाशाम्भवीमेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा.
सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्. महादेव महादेव. टेकून कराती सेव केलेले हा एक अवकाशू, विलक्षण अवकाशू परंपरेन तुमकां प्रदान केला जाल्यार यावत शरीर आसा सरी गुरु आनी शास्त्र वरेण्य जावन आसा. खंय अहंकारान म्हाका गरज ना म्हूण ही भावना येवन आसा. संतुश्ट जाता गुरूंगेल हृदयू आनी त्या संतोषानेच तुमकां कसलो जाय की तें प्राप्त जाता. घुमटेकोन करा ती मस्त खुशी जाली हांगासर पळोवन. एक आमकां अभिमान आसा एक सारस्वत समाजाचें एक कौतुक म्हूण येता संपूर्ण समाजाक मार्गदर्शन करतलें. प्रेमपूर्वक प्रेमपत्र म्हणून तुमगेले एक शब्द आसा स्वाम्यांनी पेटयलेले म्हणून एक न्ही 5 पेटयले आसका. कल्या मेरी शिश्टाचारू कल्ले एक परिवर्तन जाल्लें व्हड कार्यक्रमान जाताच ना वय ना. कवळे मठ स्वामी येवचे आशिल्ले आजी आतां फाय येता सती अशीच एक ईमेल पेटयली कोणी मान्य व्यक्तीक आमल्या पेटोवन अशें आसा अशी सांगून हें पेटयल्या. हो शिश्टाचार एक प्रिती वस्तुतः प्रेम तांतू दाखयल्या आमकां मस्त. आय वॉज व्हेरी टच्ड बाय दॅट. सो आतां आमी हीच प्रार्थना करता ती घोमटेकोन करा ती तुमगे जिवनांत सुख शांती ऐश्वर्य सगळें प्राप्त जावं. निश्ठ मात्र गुरुचरणी देवाल चरणी केन्नाय उरो विशयांत निश्ठ नाका धोका देगा गुरुंगे चरणी देवाल चरणी. ओम नमः पार्वती पतये हर हर महादेव. चित्रापूर मठ स्वाम्याची एक अमृत वाणी आमी आयकून मंत्रमुग्ध जाल्यात. गुरुची भक्ती कशी आसची, गुरुच्या भक्तीन आमच्या जिवनाक परिवर्तन कशें जाता, हो समाज सुखी कसो जाता. आनी त्याच बरोबर एक संगीतमय अशा सुमधूर अशा आनी आमकां रामाची महती कृष्णाची महती गावन दाखयली. आनी हें आमी जिवनाक आमकां सर्व साध्य करपा खातीर आमी कितें करपाची गरज आसा हाजे अमृत बोध आमकां दिलो. हांव स्वाम्याच्या चरणाक नमस्कार करता. आनी तांणी स्वाम्यांनी आतां एक म्हळें खूब वर्सां पयलीं आमी हांगा येयल्ले आनी आतां पळयल्यार सगळो बदल जालो दिश्टी पडटा. त्या आमच्या विद्यमान स्वाम्यांनी 3 ते 4 वर्सां पयलीं 1921 गुरुपिठाचेर आयले आनी तांणी एक ध्यास घेतलो की राम नामाचो 550 वर्सांक राम नामाचें एक मोठें एक आव्हान हांगा अयोध्यात निर्माण करपाचें. आनी तांच्या संकल्पनेंतल्यान आज येदो मोठो जी अयोध्या नगरी ह्या दक्षिण भारतांत तयार जाल्ली आसा. हे सगळी संकल्पना श्री स्वामी महाराजांची आनी तांच्या संकल्पनेंतल्यान हें सगळें जालां. पूण ताजी श्रेय स्वामी महाराज घेनात. म्हाका पयलीं आर्किटेक्ट मेळ्ळो आमचो आनी तांणी हो सुमधूर असो एक आराखडो तयार केलो. ते सगळें तयार केलें ताजे तकलेक आशिल्लें आनी तांणी मागीर काम करतना ते म्हणपाक लागले की सगळीं कामां वस्तू सगळे हांगा हाडचे पडटा. कशें जातलें तें आपल्याक म्हळ्यार सामको संशय आशिल्लो दुबाव आशिल्लो. स्वामी महाराजा मरे वचून आमी ती शंका व्यक्त केली. स्वामी महाराज एकच सांगलें भितर राम बशिल्लो आसा तें सगळें करून घेतलो तें जातलें. आनी त्या प्रमाणे ह्या महोत्सवाच्या पयलीं हे सगळे दोळे दिवपावपी सगळ्या जगाक भितर दोळे दिवपाक येदे व्हडले सगळे प्रसाद हो ह्या पर्तगालच्या कुशावती न्हंयच्या तिराचेर जावन आज हजारांनी लोक हांगा येतात आनी तृप्त जावन वतात. रामाचो जप करून वतात, राम नामाचो जप करून वतात आनी राम आपल्या हृदयांत आत्मारामाक भरून वतात. ही सगळी शक्ती ही गुरू कडेन आसा, देवा कडेन आसा. आनी म्हणूनच स्वामी महाराजान सुद्दां आतां म्हणा की हे येदो व्हडलें जें परिवर्तन जें घडलां तें खूब मोठें आसा. तुमी गुरूची भक्ती करात आनी गुरूची भक्ती केल्यार हें सगळें काम तुमचें सगळें इच्छीत फळ जातलें. आनी म्हणूनच हांव म्हणटा की ह्या 3 वर्सांक जे सुद्दां जर केलें 23 वर्सांच्या स्वाम्याची पुण्याय तांचे आदार आशिल्ली आनी तांचे एक 100 वर्सांचें विजन आशिल्लें. आनी अशें करपा सारकें मनीस करूं शकना, फकत अवतारी पुरुशूच करूं शकता. हे स्वामी महाराज एक अवतारी पुरुश आसात. आतां आमी आनी एक तांचेच आमच्या विद्यमान स्वाम्याचे
एक प्रवचन आणि आशीर्वचन आम्ही आता शांतपणान ऐकूया आणि आमच्या हृदयात ते साठवून दवरुया. मंगलं भगवान् विष्णुः मंगलं मधुसूदनः मंगलं देवकीपुत्रः मंगलं गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत्सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे. ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियः पतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्म. श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ओम्. प्रप्रथमपंथा आमगेले आशीर्वचन आरंभ जावचे पयले आम्ही चित्रापूर मठाधीश श्रीमद सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्याक इतलेक प्रीतीपूर्वक जावन मठातर्फेन दिलेल तसले प्रेमपत्र स्वीकार करून घेवन आयज हे कार्यक्रमांत इतल समय त्यांनी आज दिलेल बदल मनान तुलेन आम्ही संतोष अभिव्यक्त करताची. तांगेले मठ परिवार अनेक वैदिक वृंद हांगाही आयिल्ले आसाची. तांणीही हे कार्यक्रमांत उपस्थिती आशिल्ले बद्दलही आम्ही मस्त आनंद ह्या संदर्भात सांगताची. बहुशः तांगेले एक शब्दान आम्ही जर अभिव्यक्त करका जाल्यार तांणी हांगा आयिल्ले निमित्तान आमगेले कार्यक्रम हे गोमटे कार्यक्रम जाले म्हणून सांगचेक संतोष पावता आम्ही. विशेष जावन आता स्वाम्यानाची तांगेले वक्तव्यांत तांणी सांगले 25 वर्षां पयले सपाद पंचशताब्दी महोत्सव 2000 सालीक जाल्ले. तेन्ना आमगेले गुरुवर्य स्वाम्यांनी चित्रापूर मठाधीश स्वाम्याक तेन्नाही प्रेमपत्र स्नेहपत्र दिल्ले आणि 25 वर्षां पयले तेन्ना प्रस्तुत पीठाधिपती स्वाम्यान येवन घेवन तेन्ना ह्या पर्तगाळी मठाचे कार्यक्रमांत सहभाग जाल्ले. आज वापस 25 वर्षां नंतर वापस हिस्ट्री रिपीट्स म्हणटा पळय तशीच वापस चित्रापूर मठा स्वामे पर्तगाळी मठांत येवन आमगेले हे सार्ध पंचशतमानोत्सवाच्या कार्यक्रमांत तांणी आज उपस्थित आसाची. विशेष म्हळ्यार कसनकी म्हळ्यार आमी प्रेमपत्र दिताना प्रति एक स्वाम्याक खंच दिवसा आपुवेत कशी एक कार्यक्रम गांतून घेवेत म्हणून शेवटो आलोचना करून कडेर एक डिसेंबर 4 तारीखाक आमी चित्रापूर मठा स्वाम्याक हांगा आमंत्रण करका तांगेल हांगा उपस्थिती उरका सर्व ही शिष्यवर्गांक तांगेले उपदेशू तांगेले हे भजनावळी सर्व लोकांकडच्यान म्हणू सुका म्हणले आमगेलो उद्देश आशिल्लो. त्या प्रमाणे आयच्या दिवसाक स्वाम्याल हांगा आगमन जालें. किंतु योगायोग कशी पळया आमी केन्नाही सांगताची जाऊ चुटू बऱ्याकची म्हणून आज ही स्वाम्याल हांगा आगमन जाता आसा. 25 वर्षां नंतर हांगा स्वाम्याले आगमन जाता आसा. जर आयचे हे डेट उठू तुमी ऍड केलं म्हळ्यार आयची तारीख 4 तारीख आसा. म्हयनो डिसेंबर म्हळ्यार 12 आनी 4 केले कितले जाले 16 जाले. आनी 2025
जर तुम्ही ॲड केलं म्हळ्यार 9 येता. 16 आनी 9 केल्यार कितली संख्या येता? 25 संख्या येता. आनी 25 वर्सां नंतर स्वाम्याला हांगा आगमन जाता आसा. 25 जाल्या नंतर 2 + 5 केल्यार 7 जाता. चित्रापूर मठा स्वाम्यान वैकेच आमगेल अभियानांतू तांणी वैकेची साथ दिलेली आसा. विशेष करून गे न्हू आमी IBR सांगतात, इंडियन बुक ऑफ रेकॉर्ड्स जाले, वर्ल्ड बुक ऑफ रेकॉर्ड्स जाले, एशियन बुक ऑफ रेकॉर्ड्स जाले, आमी ಒಟ್ಟು सांगत आसाची. बट हे जावचेक चित्रापूर मठाचे शिष्य वर्गाल वैकेची साथ आसा म्हणून गे न्हू आमी विसरचेक जायना. म्हळ्यार कित्याक की म्हळ्यार आमगेले हे अभियान जाताना अनेक कडेन आमी जप सेंटर्स म्हणून घेवन आमी नामकरण करून घेवन एक एक कडेन दिले. एक एक गांवांत कशें की म्हळ्यार आमगेले जप सेंटर 20 किलोमिटर दूर आसा, 10 किलोमिटर दूर आसा. येवचेक जाता, किंतु पावसाळीन तूं मस्त त्रास जावचे तसले संदर्भ येता. देखून ते जप केंद्रा लोकांनी एक उपाय काण घेवन स्वाम्यान अनुमती दिल्ल्यार आमी एक उपकेंद्र हे करून घेवन आम्ही केलेली तसल जप केंद्राक दिताची स्वाम्यान आमकां हे एक अवकाश करून घेवन दिवं का म्हणून घेवन समाज बांधवांनी एक विनंती केले. ते विनंतीक आमी मान्यता दिले आनी मान्यता दिले नंतर अनेक कडेन एक उपकेंद्र जाले. तांतू 3 कसन एक उपकेंद्र जाल्लो आसा. ते चित्रापुर मठा स्वाम्याक संबंध पाविल तसले देवस्थानांतूची आमगेले राम नाम जप अभियान घडिल्लो आसा. मुर्डेश्वराचे एक उपकेंद्र म्हणून घेवन बैलूरांत आसा. थंय लक्ष्मी नारायण देवस्थान आसा आनी त्या देवस्थानांतूची आमगेले राम नाम जप जाता आशिल्ले. तदनंतर बंटवाळांतू सीताराम टेंपल आसा. बंटवाळान त्याची सीताराम टेंपलांतूची आमगेले राम नाम जप जाता आशिल्ले. आमी वैकेची थंय वचून राम नाम जप करून घेवन आयिल्ले आसाची. तदनंतर कासुरकोडांत वैके पांडुरंग टेंपल म्हणून घेवन आसा. त्या पांडुरंग टेंपलांत वैकेची आमगेले राम नाम जप जाल्लो आसा. म्हळ्यार हे तिनीही देवस्थान चित्रापुर मठाचे धर्मकक्षेंत संबंदीत आसा. इतले असल्यार वैकेची चित्रापुर मठाचे स्वाम्यांनी तशीची सर्व ही शिष्य वर्गांनी खंयचेय रितीर वैकेची हे गोकर्ण मठा स्वाम्यान सांगिल्लें अभियान कसनेच हे करनाशिची उट्टू लोक एक मेळ घेवन येवन घेवन आमगेले हे अभियानांतू तांणी सहभाग दिवन घेवन आमगेले हा जी हे वर्ल्ड रेकॉर्ड कसन म्हणटा आसाची ना इतले 550 कोटी राम नाम जप म्हणटा आसाची हे एक जावच्यांतू एक कारण चित्रापुर मठाचे शिष्यवर्ग ही आसाची. फायच्या दिवसाक कवळे मठा स्वामी येता आसाची तेन्ना मुकावील विशय आमी थंय उलयताले. अन्य मस्तीतले विशय आमी 7 तारीखा सांगतात. आज ही चित्रापूर मठा स्वामी आयिल्ले निमित्तान तांगेल बद्दलची आमी आयच्या दिवसाक प्रस्तावित करता आसाची. मुकाविले केलो प्रस्ताव मुकाविल्या दिवसांतू आमी सांगताले. खाली राम नाम जपांत मात्र तांणी साथ दिली न्ही. तांगेले मठाचे शिष्यवर्गांक संबंध पाविल तसले शामराव विठ्ठल कोऑपरेटिव्ह बँक हे बँकेन तर्फेन वैकेची आमगेल मठांतू मध्वनारायण मंटपांतू जावचे तसले प्रत्येक कार्यक्रम त्या बँके तर्फेन सेवा रूपान तांणी आमकां सपोर्ट दिलो. आतां स्वाम्यान सांगिल्ले गुरूंचेर भक्ती दवर का म्हणून. आज आमी हांगा एक सांस्कृतिक कार्यक्रम गांतून दिले. आमी त्या गुरूक एक सहकार दिवं का तांगेल एक कार्यक्रमांत आमी एक योगदान दिवं का म्हणून घेवन SVC बँक त्या बँका तर्फेन वैकेची
आयच्या दिवसाक एक गौरव कार्यक्रम स्वामी कडच्यान फलमंत्राक्षता आशीर्वाद रुपारी प्राप्त जावका म्हण उद्देशानं त्याही कार्यक्रम आम्ही गांतून घेतले. ताकाही चित्रापूर मठा स्वाम्यानं अनुमती दिवन उभय स्वाम्याल्या उपस्थितींतू आजी अनेक लोकांक उभय स्वाम्या कडच्यान आशीर्वाद घेवचे तसले एक अवकाश मेळ्ळो आसा. प्रत्येक लोकांनी एक योगदान केले निमित्तान आता सांगले पर्तगाळी मठ भव्य जल्ल आसा, दिव्य जल्ल आसा, बरे रितीर जल्ल आसा. पयले कसन नाशिल्ले आत कसन नाशिल्ले फरक दिसता आसा. हे फरक दिशेक मूल कारण कसन की म्हळ्यार मठाक सहकार केले तसले दान कोण आसाची तांगेल निमित्तानची हे सर्व ही कार्य घडिल्लें आसा. आमकां मस्त लोकांना हे कार्य म्हळ्यार आमगेले कन्स्ट्रक्शना संदर्भार मस्त लोकांना स्वयं इच्छेन त्यांनी दान केल्लें आसा. आयच्या दिवसाक आमी जगन्नाथ शेणै जे आमगेले प्रवेशद्वार जे मुख मेन द्वारा वताना कसन एक कॉरिडोर मेळटा मध्येचे ताजे संपूर्ण सेवा रुपारी एम जगन्नाथ शेणै आनी तांगेले कुटुंबियांनी त्यांनी हे केलें सेवा रुपार त्यांनी हे केलें. तदनंतर आयच्या दिवसाक उमेश की महेश हांणी आज तुमी कसने रामदेवाक अलंकार पळयत आसाची नरसिंहाले अलंकार पळयले, कालच्या दिवसा वामनाले पळयले, पयल्या दिवसा रामाले पळयले. ताका कसकसने रुप्याचे आभरण जावका संपूर्ण रुप्याचे आभरणाक कसन एक रुप्य लागता ते संपूर्ण रुप्य त्यांनी तांगेले कुटुंबा तर्फेन त्यांनी योगदान दिल्लें आसा. तदनंतर आमगेले आर्किटेक्ट जावन घेवन प्रिंसिपल आर्किटेक्ट जावन घेवन संदीप शिकरे हो एक असल व्यक्ती की म्हळ्यार आमी कितले त्रास दिल्यार वयकेची त्रास म्हळ्यार कसन जाता प्लॅनिंगांत एक दिकान स्वामी आमगेले एक चौकट आसा हे करका ते करका अशी जावका तशी जावका इतले उरका तितले उरका कसन जाता की प्लॅनिंगांत तूं थोडे चेंजीस जावचे चान्स उरता थोडे पंत रिअलायनमेंट करचे उरता मस्त तितले प्लस मायनस जाता उरता. केलो पंत कसन जाता आर्किटेक्टांक एक पंत जाल्वे फायनल केलवे तांणी क्लियर जाताची हे पदे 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 चेंज करचेच पळय तांकां इरिटेट जाता. किंतु संदीप शिकरे असल एक व्यक्ती मेळ्ळा आमकां तुमी कितले ताका हे केल्यार वयकेची इरिटेट मात्र जायना तो तसल एक स्वभाव तागेल्यान तसा. स्वामेल मना कशी आसा तशी करचे आनी चेंज जावका वापस ड्रॉइंग करून घेवन वापस 3D करून घेवन वापस पेटोवन घेवन वापस अनुमती घेवन वापस कामां चाल करचे. सो इतले तरेचे तांगेल टिमान वयकेची आमकां सपोर्ट दिले. त्या न्हयशीची एक आर्किटेक्ट म्हळ्यार तागेले एक संभावना म्हणून घेवन उरता बट कसनेची एक नया पयस वयके संभावना ज्ञानाची संपूर्ण ताणें मठाचे सेवा आमी सांगले तूं कसने तरी एक संभावना घेव का हरशी करनाका तेन्ना तान सांगिल्लें कसन की म्हळ्यार हांव कसन एक शिक्षण घेतिल्लें आसा आर्किटेक्टाचें त्या आर्किटेक्टाचे शिक्षणाची सेवाची हांव देवाक वपसूं का स्वाम्याक वपसूं का नाजाल्यार हे इतलें ज्ञान मेळिल्लें हांव देवाक अर्पण करनाशिल्लें आनी हांव कोणाक अर्पण करचें म्हणून घेवन ताणें एक उतराक ताणें हें एक सेवा रुपारी ताणें पर्तगाळी मठाचे प्रिंसिपल आर्किटेक्ट जावन हें कार्य निभायसून दिलें. तदनंतर आर्किटेक्टानं प्लॅन कोण दिल्यार जायना एक्झिक्युशन वयके समज जावका प्लॅन तरी पेपरांत जाता बशील AC रुमांत तूं 3D पळोवचें जाता किंतु ते करेक्ट रितीर एक्झिक्युशन जावन घेवन ते डिलिव्हरी जावका आनी योग्य रितीर जावका आनी ते डिलिव्हरी आमकां करून घेवन दिल्ली तसले व्यक्ती म्हळ्यार अभय कुंकळेकर. ताणें 2.5 वर्ष मठाचे संपर्कांत उरून स्वामेले संपर्कांत उरून घेवन ताणें वाराक 1-2 पंत तरी हांगा येवन घेवन ताणें आपणेल सेवा कसने शुल्क कसने ज्ञान आशिची ताणें एक व्यक्तिगत रुपारी स्वमनान ताणें हांगा सेवा रुपार करून घेवन दिल्लो आसा. ताकाही संपूर्ण देवाला आशीर्वाद प्राप्त जावो म्हणून देवालयाक आमी प्रार्थना करताची. तदनंतर मस्त लोकांना दत्तप्रसाद प्रियोळकर खंय केन्ना आमकां परमिशन आनी जावका एथोरायझेशन आमी ताका दिल्लें खंयचे परमिशन जावका फायर फायटींग परमिशन दत्तप्रसाद लायले वचा वॉटर परमिशन थंय वचा हे NOC ते NOC फॉरेस्ट क्लियरन्स आनी कितें कसने आसल्यार उठूची तागेल खांदेचेर आमी उठू करून घेता आशिल्ले आनी तसले एक बरे खांद मेळिल्ले हाजेन आज आमगेले पर्तगाळी मठ इतले भव्य रितीरी हांगा जाल्लेलो आसा. आनी
ताका सपोर्ट केले तसले जुवारकर कसन आसा तांकुटू फायचित कार्यक्रमांतू सन्मान जावचो आसा. तदनंतर आमगेले कन्स्ट्रक्शन कम्युनिटीन तो आशिल्ले तसले दिनेश नायक, दिनेश पै, मुकुंद कामत मंगळूर, मुकुंद कामत मुंबईचो, तशीच सदानंद नायक, योगीश कामत असल प्रत्येक लोकांनी दिनेश पहिले कसन की आम्ही ताका कितें म्हळ्यार तो एक नंबर सिंह सारकी ताणें एकदां घुर्र केलं म्हळ्यार पुरो उठलो करेक्ट कामां लागताच. सो तागेले एक व्यक्तित्व आशिल्लें जेन्ना दिनेश पेन मस्त घोळा हुबळींतल्यान हांग येवन गेलो मुकुंद कामत आमकां प्रोजेक्शन मॅपिंग जाताना कित्याक म्हळ्यार तो आयडियल आयस्क्रीमान ताणें आशिल्लो जेन्ना तागेले आयस्क्रीमाचें क्रिटिसिजम तोची पयलीं करून घेता. ताण भायर घालचे पयले आयस्क्रीम सम आस की ना म्हणून पयले तो चॅक करता आनी तोची सवत पयले हे सम ना म्हणून तेन्ना बरें एक प्रोडक्ट भायर येता. सो असल एक तरेचे गुण तागेले हातू आसा. सो त्या निमित्तान कशी हे करका हे उठू इन्स्ट्रक्शन हे कमिटीन जबाबदारी घेतिल्ले निमित्तान आमकां दूर दूर वचून घेवन चातुर्मास आरामशी रितीर करून घेवन येवच्याक हांगेल आमकां सहकार लाभिल्लो आसा. हांगेल सहकार लाभिल्लो ना जाल्यार आमकां चातुर्मास करचेकय कठीण जाता आशिल्लें. संपूर्ण वेळ हांगा दिवच्याक जायनाशिल्लें. तदनंतर आमकां वीर विठ्ठल मंदिराचे, इंदिराकांत भवनाचे, आमगेले वृंदावनाचे, सुत्तुपौळीचे हे सर्व ही कार्य आशिल्ले. तातूंत आमी आनी 2 आर्किटेक्टाक नेमक करून घेतले आनी तांकां एक अवकाश मेळका आमगेले समाजाचे तांणी वैकेची हे 50-50 वर्सांतू तांणी वैके एक मठाक योगदान दिलें म्हणल्या उद्देशान आमी वीर विठ्ठल मंदिराचे संपूर्ण आर्किटेक्टाचें काम अरुण नायक शिरसी तांकां आमी जबाबदार वहिसून दिले आनी ते जबाबदारी तांणी प्रितीपूर्वक स्वीकार करून घेवन आज कसन तुमी एक वीर विठ्ठल मंदिर पळयत आसाची इतलें बरें जाल्लें आसा, इतलो व्हड स्पेशियस जाल्लो आसा. ते स्पेशियस जावचेक ताजे मागची दिकान आशिल्ले तसले मास्टर मायंड म्हळ्यारीची आमगेले अरुण नायक शिरसी तागेले एक योगदाना निमित्तान हे कार्य बरे रितीर जालें. तदनंतर इंदिराकांत भवन, सुत्तुपौळी नाजाल्यार वृंदावनाचे कसने आर्किटेक्ट जाल्लो आसा ते संपूर्ण आर्किटेक्ट मंगळूरचो आमगेलो व्यंकटेश पै ताणें हे सर्व ही कार्य ताणें बरे रितीर करून घेवन दिल्लें आसा. आनीकची मस्त ताणें हें करून घेवन आमकां लाकडा कामांतू मार्बलाचे कामांतू वेळोवेळी हांग येवन घेवन 2 दिवस हांगा राबून घेवन मार्बल फिक्सिंग करताना अत्यंत प्रितीपूर्वक जावन ताणें ते काम जबाबदारी स्वीकार करून हे सर्व ही कार्य केले. तशीच आमगेलो अरुण नायकालो चल्लो ताणें वैकेची अत्यंत बरे रितीर हांग येवन घेवन सर्व ही कार्यांतू ताणें सहभाग दिले. तशीच आमगेले व्यंकटेश पै तांगेलेची ऑफिसांतू तांकां सर्व रितीर सहकार करता आशिल्ले वृक्षा बाळिका म्हणून घेवन तांणी वैकेची अत्यंत बरे रितीर सहकार दिले. प्रत्येक लोकांनी ईच अँड एवरी आज तुमी भव्य दिव्य कसने म्हणचे आसल्यार हाजे संपूर्ण तांगेले योगदान तांणी दिल्लें आसा. मुखावेल दिवसांतू योगदान केलेले तसले सर्व ही लोकांले देवाले संपूर्ण आशीर्वाद परंपरे सर्व ही स्वामेला आशीर्वाद तांकां प्राप्त जावो म्हणून घेवन हे संदर्भारी आमी हे विशय सांगता म्हळ्यार. तदनंतर आमकां फॉरेस्टाचे त्रास जाताना कित्याक की म्हळ्यार केलोपंताक सान विशयाक हांगा फॉरेस्टाचे क्लियरन्सांनी जावंक आशिल्ले. कशी करका कितें करका कसन म्हणून आलोचन करतना आमकां हे संदर्भांत फॉरेस्टाचे कसने तरी एक काम आसा क्लियरन्स घेवका NOC घेवका जाल्यार कशी घेवका ड्राफ्टींग कशी करका कोणालेक दिवका केन्ना दिवका खंय दिवका कशी दिवका हे उठूची आमकां सर्व रितीरी सहकार दिले तसले व्यक्ती म्हळ्यार चित्रापूर मठाचोची शिष्यवर्ग जावन घेवन आशिल्ले तसले प्रवीण बसरूरान आनी येवन घेवन इतलेक सहकार दिवन आज योगान देवाल अनुग्रहान पर्तगाळी मठाचे इतले सेव केले. आज पर्तगाळी मठा लागींची कारवाराकच येवन घेवन ट्रान्सफर तांकां प्राप्त जावं तशी मेळ्ळी आसा. शिरसी आशिल्ले सागर आशिल्ले किंतु फंक्शनां करेक्ट समजावन घेवन कारवाराक येवन घेवन पावले आनी कारवाराक आशिल्ले जेन्ना दिवसाची पर्तगाळी येवन घेवन वचचे तसले अवकाश मेळ्ळे. सो चित्रापूर मठा स्वामेले चित्रापूर मठाचे शिष्यवर्गाले प्रत्येक कडेन
आमगेले कन्स्ट्रक्शनाक सपोर्ट मिळे, राम नाम जपाक सपोर्ट मिळे, फंक्शनाक सपोर्ट मिळे आणि हाजी संपूर्ण श्रेय कोणाक वता की म्हळ्यार गुरु स्वाम्याक वता. कितें की म्हळ्यार तांणी तसले एक संस्कार, तसले एक बीज तांगेल मनांतू तांणी ते घालील निमित्तान आज ही तांगेल शिष्यवर्ग आमकां इतले एक सहकार दिल्लो आसा. तातूंत सर्व ही लोकांक हांगा आशिल्ले तसल सर्व लोकांक आमी हेची करताची प्रत्येक लोकांनी सर्व ही स्वाम्याक एक व्हड रितीरी अभिवादन करूंक न्हू, तांगेले जयकार करका म्हणून न्हू ह्या संदर्भारी आमी तुमकां सांगता आसाची. हाजेकिंत आनीक संतोष कशी अभिव्यक्त करका आमकां गोतना, किंतु कितले आमकां प्रयत्न जाता, कितले देव आमकां प्रेरण दिता त्या प्रमाणारी आमी तांगेले गौरव करचेक यथानुशक्ती आमी प्रयत्न केल्लो आसा. बाकी उठूची आमी देवाले चरणारविंदांत हे करताची. आयच्या दिवसाक अत्यंत व्हड दिवसू. एक आमगेले गौड सारस्वत ब्रह्मवृंदाचे 2 पीठाधिपती स्वामे एक सभेंत येवन गेलो 25 वर्षां नंतर त्याची परतगाळीन तूं वापस असेल एक भाग्य पळोवत असेल अवकाश रामदेव वीर विठ्ठलान करून दिल बदल त्या देवाल कितलेही ना भवानी शंकर त्या देवाली कितलेही आमी स्मरण केल्यार कमी जाता. किंतु आयच्या दिवसाक स्वाम्यान इतले धुरतुलेन प्रयाण घेवन पयले दिवसाकच गोवाक येवन गोवातुल्यान हांगा कार्यक्रमाक येवन इतले स्वाम्यान प्रिती दाखयल बदल आमी केन्नाही विसरनाची. वापस आयिल तसल सर्वही समाज बांधवांक सभेंतू आशिल तसले सर्वही समाज बांधवांक चित्रापूर मठातुल्यान आयिल तसल सर्वही वैदिक वर्गांक आनी इतलेक कार्यक्रम चंदायेर जावचे कितें योगदान दिले बदल पुनः आमी संतोष व्यक्त करताची. देव सगळ्यांक बर घडवो. तुम्ही करतसले उद्योगू व्यवसायांतू तुमगेले जीवनांतू तुमगेले घरांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतुरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेले आशीर्वाद परभाषणाचे आमी मंगल घडयताची. श्री कृष्णार्पणमस्तु. त्याच्या चरणाक हांव नमस्कार करता. आणि आता विश्वनाथ भट हाणें आपली एक 2 उतरां उलोवपाची इच्छा हांगा व्यक्त केल्ल्या. तांणी येवन हांगा उलोवचें मागता स्वाम्याच्या आज्ञेन. श्री गुरुभ्यो नमः. हरि ओम. परमपूज्य गुरुवर्याल्या आज्ञानुसार एक इम्पॉर्टंट अनाउन्समेंट करचें सांगलें. 50 वर्स संपन्न जाल्ले स्मरणीय संदर्भाचेर 550 कमोमेरेटिव्ह कॉइन 28 नोव्हेंबर आनी स्टॅम्प माय स्टॅम्प हे 28 नोव्हेंबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीले अमृत हस्तान लोकार्पण जाल्लेलो आसा. मस्ट लोकल एन्क्वायरी येता आशिल्ली कॅन अवेलेबल आसा म्हणून आज रात्री 9 गंटे नंतर आमगेले सोशल मिडिया सायटार म्हळ्यार वेबसायटार हाजी डिटेल्स अवेलेबल उरता. हातूंत 3 कॅटेगरी आसा. एक कमोमोरेटिव्ह कॉइन इनाग्रल फ्रेम, तातूंत एक्झिक्युटीव स्टँड, तशीच कप्पा बॉक्स, हाजी बर्शीची स्पेशल कवर अँड माय स्टॅम्प अशी 4 कॅटेगरींतू अवेलेबल उरता. हाजी डिटेल्स आमगेले व्हॉट्सअप चॅनलांतू आनीची सोशल मिडिया ऑल सोशल मिडिया अवेलेबल उरता. आमगेले सायट पर्तगाळी मठ 550.org हंतबीची हंत वचून तुमी बुकींग करीत. एक विशेष कसं की म्हळ्यार हाजी लास्ट डेट 15 डिसेंबर पसून उरता. ताज नंतर कोणें बुकींग अवेलेबल उरना. तशें देखून आसक्त लोकांनी जल्द तितले बेगीन बुकींग करून हाजीचे सदैव अवकाश उपयोग करूंक म्हणून विनंती. हें बुकींग केले नंतर आमकां डिलिव्हरी करच्याक मिनिमम 15 to 20 days लागतले, मॅक्झिमम 30 days. सर्वांनी सहकार करून घेवन आसक्त लोकांनी हें बुकींग करून घेवन हाजी उपयोग घेवका म्हणून विनंती. हां, मॅक्झिमम 2 महिने टायमांतू तुमकां डिलिव्हरी जाता. आनी कसं की म्हळ्यार इंडियन्स फॉरेनाक कोणें उरील आसल्यार इंडियन एड्रेसाक आमी डिलिव्हर करतले. दयकोन सहकार करका म्हणून विनंती. हात नंतर आज रात्री 9 to 11 म्हळ्यार 9 गंटे 2 पसून विश्वजीत बोरवंकर आनी शरयू दाते हांगेले तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल म्हणलें एक विशेष भजना कार्यक्रम आसा. तुमकां गोतूरच्या पुरो हांनी सारेगामापा
विनर्स एक विशेष कार्यक्रम हांगा आयोजन केलं आसा. सर्व भजक वृंदान उपस्थित उरून घेऊन ह्या कार्यक्रमाक चंद हाडो काम घेऊन सर्व लोकांना विनंती करता. अवकाश दिल्याक धन्यवाद. थँक्यू. आता सगळ्यांनीच हांगा बसून घेवचे. स्वामी महाराजाचे आता हांगच्यान ते परत वतले. श्री स्वस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की, श्री चित्रापूर मठाधीश सद्योध्यास श्री शंकराश्रम स्वामी महाराज की, श्री स्वामी महाराज की, श्री स्वस्थान गोकर्ण पर्तगाळी मठ की. घेतलं काय? या स्वाम्याकडे या स्वाम्याकडे रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् सद्योध्या शंकराश्रम स्वामी महाराज के, श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज के, श्री स्वस्थान गोकर्ण पर्तगाळी मठाधीश के, श्री चित्रापूर मठाधीश के. कुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय
रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय सुमुखचित्तकामिताय शुभदमङ्गलम् रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपो
पोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय सुमुखचित्तकामिताय शुभदमङ्गलम् रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम्
रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् तारक मंत्र स्वरा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम हरि नामाचा प्रताप पहा सांगेन मीरा तिला नाम स्मरणे करिता ध्रुव अडल पद पावला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम उपमन्यु बालका सिंध्याने क्षीर सिंधु निधला जाविंदर जोगिने जाने शिशावर केला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम गोपी चंदना जाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा खरा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम वधिले बाळक धिदले भोजन सत्व धीर तो खरा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने चोखिले कारुणी अपुल्या हाती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम मयूर ध्वज राजाचे देह घातला कर
श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम अभिव्यक्त जाल्ल्यार मात्र आम्ही कर्म करच्या साध्य कर्म केल्यावर मात्र यज्ञ यज्ञ केल्यावर मात्र पावस पावस आल्यावर मात्र धान्य धान्य असल्यावर मात्र आम्ही वंताची आम्ही वंचल्यावर मात्र वेद पठन करच्या साध्य भजन करच्या साध्य ह्या एक चक्र एवं प्रवर्तितम चक्रम नानुवर्तयति हया हे चक्र जगत्याचे चक्र चलका म्हणतात आम्ही यज्ञ करका म्हणून कृष्ण सांगता खंचे यज्ञ करता आम्ही अनुसंधान दवरून घेतल्या रे आमगे जीवन उद्धार दाता म्हणून घेऊन सांगता अशी दोन वचनात देवाला सन्निधानांत अर्पण करता ओम जन्माद्यस्य यतोऽन्वगादितरतश्चार्थेष्वभिघ्नस्वराट् तेने ब्रह्महृदाय आदिकवये मुह्यन्ति यं सूरयः तेजोवारी मृदां यथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि ॐ सुरतनाथ ते शुल्कदासिता वरद विघ्नतो नेह किं वद विषजलाशयात् बालराक्षसा वर्षमारुतात् वैद्युतानरात् वशमयात् भयात् विश्वतो मुखात् त्वजपदे वयं रक्षितामुः सकल
त्वामुदे मुदे विजयजराभयं वैष्णवर्यते शरणमीयुषां सौजदेवयं करसरोरुहं कान्तकामदं शिरसि देहिना श्रीकराग्रहं प्रणतदेहिना पापगर्जनं तणजरानगं श्रीनिकेतनं फणिपरार्पितं पादपाम्बुजं तणकुजेन ग्रन्थिरञ्जयन् मधुरया गिरा वल्गुयाज्ञया बुधमनोज्ञया पुष्करेषणा विधिकरीरिमा वीरमुह्यति तदरसीतुना प्याययस्वना तव कथामृतं दत्तजीवनं कविभिरीडितं कल्मषापहं श्रवणमङ्गलं श्रीमदाततं भुवि गृह्णन्ति भूरिदा प्रहसितप्रिया प्रेमवीक्षणं विहरणं च ते ध्यानमङ्गलं रहसि संविदो रञ्जति स्पृह मनो मना क्षोदयन्ति चलसि यद्वजा चारयस्मरो मलिनसुन्दरं नादते पदं चितलतापुरै सीदति जना कलिरतामना पार्थगच्छति दिनपरीक्षये नीरकुन्दलै वनारोहाननं बिभ्रदाव्रतं वनरजस्वलं दर्शयन्मुहुः मनसि न स्वरं वीरयच्छसि प्रणतकामदं पद्मचाचितं धरणिमङ्गलं मण्यगातुं चरणपङ्कजं शान्तमं च ते रमणरस्तश हृदयादिहं सुरतवर्धनं शोकनाशनं स्वरितवेणुना सुष्मुजम्बितम् इतररागस्मारणं ऋणा वितरवीरनास्तेरदं व्रतं घटति यद्भवा नैहिकाननं कुटिर्यगायते त्वामुपाश्यता कुटिलकुन्तलं श्रीमुखं च ते गणपतीक्षता भक्षदृश्यतां प्रतिसुरान्वया प्रतिविलङ्घते रज्जुदागता प्रतिविलनवो गीतमोहिता गीतवयोषिता तद्गर्यते रहसि संविदो रज्जयोदयं बृहसिताननं ग्रहदुरश्रियो वीरवीक्षते मह्यते मनः व्रजननौकसा वृष्टिरङ्गते व्रजिनहन्त्यरं विश्वमङ्गलं भजमनाचता उवाच इति गोप्यप्रगायन्त्यः चित्रधा क्रोधसुत्रं राजन् कृष्णदर्शनलालसा तासामाविरभूषोरे स्वयमानं खाम्बुजः पीताम्बरधरस्रग्वे साक्षात्पन्नमधमन्वतः ॐ गन्धर् गन्धर्वैसदानमूर्जना महारोगापरागाद्भिः विस्वारभिः
श्रीरामदेवाधुना सीता प्राणपदे वराधकृता संगीत सेवा मिमां भो देव देवत्वा देवता सार्वभौमा अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायका प्राणप्रिया संगीत सेवाम अवधारय. अबीर गुलाल उधळी तरंग, अबीर गुलाल उधळी तरंग, नाथा घरी नाते माझा का पांडुरंग, नाथा घरी नाते माझा सखा पांडुरंग. अबीर गुलाल उधळी तरंग, अबीर गुलाल उधळी तरंग रंग रंग, अबीर गुलाल उधळी तरंग, नाथा घरी नाचे माझा सखा पांडुरंग, नाथा घरी नाचे माझा सखा पांडुरंग. उंबरठ्याचे कैसे शिव आम्ही जातीना, उंबरठ्याचे कैसे शिव आम्ही जातीना, रूप तुझे कैसे पाहू त्यात आम्ही लीना, रूप तुझे कैसे पाहू त्यात आम्ही लीना. पायरीशी ओहू दंगताऊनी अभंग, पायरीशी ओहू दंगताऊनी अभंग, नाथा घरी नाते माझा सखा पांडुरंग, नाथा घरी ते माझा
आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदाम् आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदाम् लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमामि लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम् भूयो भूयो नमाम्यहम् भूयो भूयो नमाम्यहम् कोमलाङ्गनपादं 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 ಆಮೇಲೆ ಒದಗದು ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ರಾಮ ಸೀತಾರಾಮ ರಾಮ ಎನ್ನಿರೋ ಸೀತಾರಾಮ ರಾಮ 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 ಎನ್ನಿರೋ ಕೋಮಲಾಂಗನ ಪಾದ ಆಮೇಲೆ ಒದಗದು ಕೋಮಲಾಂಗನ ಪಾದ ಆಮೇಲೆ ಒದಗದು ರಾಮ ರಾಮ ಕೋಮಲಾಂಗನ ಪಾದ ಆಮೇಲೆ ಒದಗದು ರಾಮ ರಾಮ ಎನ್ನಿರೋ ಶ್ರೀರಾಮ ರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಾಮ
हे ब्रह्मांड भेदे प्रिया दक्षिणे ध्वननासदा वपुषा ध्वनयनुद्रहंसवत हे रामातिक दे दरे नुदाम देवानां जय घोषणेश भगवतो देवत्वे सर्वा आसन्नामन मंगल प्रजापिनं यामिना भेरे सजना दोषरार गबरे संश्रूयतामच्युत भो देव देवोत्तमा देवता सर्वहोमा भेरि वाद्य प्रिया भेरि वाद्य सेवाम अवधारय ओम या सप्ततर या सप्ततर भेदरंध्र सदा शुद्ध्यान हन्नान्विता नाना ताल स्रगा सूजिता कद्रुषराधालता एषा सर्व मनोहरा विलसदा स्वर्णाधिलालंकृता श्रीमद्राघव सामृत शुभो न मौलीकरणाकर्णय भो देव देवत्मा देवता सार्वभौमा अखिलांड कोटि ब्रह्मांडदायका मौरिवाद्य प्रिया मौरिवाद्य सेवाम अवधारय
ಪ್ರಾಣಬುಲ್ಕೋತ್ತಮ ನೂತನ ವಾದ್ಯಪ್ರಿಯ ನೂತನ ವಾದ್ಯಪ್ರಿಯ
घंटा जलंगराम भेडीतरान ढक्का जलगरामद्योटिंडिमयदा श्रीरामदेवाधुना वीणादे प्रियवादे संचेतना वाद्य प्रयोजत्सवम श्रीरामन्यदर्वदा श्रूयताम भो देवदेवतमा देवता सार्वभौमा पुराण पुरुषोत्तमा सर्ववाद्य प्रिया सर्ववाद्य सेवामवधारय
रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसले
भवनम् रामङ्करम् खण्डितम् राजोदरमैवहत्मभवनम् आवायर्गवारिणम् आराधनवैरिवायमभियम् गद्वन्तसुपीवसाद माघाकालमुषमरे जगतो आरामुरहैहयः लीमाधनमतो जगतो कौस्तुभधारकम् बहुहारकम् सम्प्रदानिलनायकम् प्रणमामि जानकिनायकम् जय रामभद्र नमोऽस्तु ते जय राघवेन्द्र नमोऽस्तु ते सोमवेन्द्र नमोऽस्तु ते जय रामचन्द्र
ಜನ ಈ ರೂಮ್ ತೋಡು ಮಾತ್ರ ದೇವರನ್ನು ಫುಲ್ ಕ್ಲೋಸ್ ಅಪ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಒಂದೊಂದು ಪಾಠ ಒಂದು ಪೀಕಿಂಗ್ ಅಂದರೆ ಫೋಕಸ್ ಮ್ಯಾನ್ ಫೋಕಸ್ ಇತ್ತ ಫೋಕಸ್ ಅಂತ ನಾನು ಎక్కడ ಅಂತ ನಾನು ಒಂದು ಫೋಕಸ್ ನಾನು ಅವಳು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಫೋಕಸ್ ಅವನಿದ್ದಿ ಕರೆಕ್ಟ್ ಫೋಕಸ್ ಎಸ್ ಎಸ್ ಫೋಕಸ್ లైబ్రరీకి అంత ఫోకస్ బట్ అవి డిస్టెన్స్లో ఉండదా ಅವಳು ಬರ್ತಿ ಮೊನ್ನೆ ఉంటుండ ಅವಳು ಉಪದ್ರ అడిగే మరల పాడుగా అడిగే మరల పాడుగా ಏನು ಆ ಮಾಡಿ ಕೊಡೋಣ ಅವಳು ಕೊಡು ಹಾಂ ಇರ್ಬೋದು ಹಾಂ ಹಲೋ
ನಾನು ಒಂದು ಸುಮಾರು ಅದೇ ಮತ್ತೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಟೇಬಲ್ ಅದು ಜಾಗ ಎಲ್ಲ ಇತ್ತು ಅಲ್ಲ ಅವು ವೈರ್ಲೆಸ್ ಮತ್ತೆ ಇತ್ತು ಮುಂಚೆ ಜಾಗ ಟೇಬಲ್ ಬರೋಯ್ತು ಅವು ಜನ ವೈರ್ಲೆಸ್ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಅದು ಬೇರೆ ಉಳಿಕೊಳ್ಳ ಬೇರೆ ಸೈಕಲ್ ಮಡಿ ಮಡಿ ಬಂಡಿ ಮತ್ತೆ ಸಾಮಾನ್ಯ ಕೊಡಿ ವೈರ್ಲೆಸ್ ಟೇಬಲಲ್ಲಿ ಇರ್ತದೆ ಅದಕ್ಕೆ ಅರ್ಥ ಬೇರೆಯನ್ನ ಉಳ್ಳಾಜ್ ಪ್ರಕಾರ ಆರ್ತಿ ಜನ ಆಗ್ತಿದೆ 10 ಗುಂಪು 8 ಮುಟ್ಟ ಜನ ಇತ್ತು ದ್ವಾರ ಮುಟ್ಟ ಒಂದು ಫುಲ್ ಜಾಮ್ ಆಗ್ತದೆ ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಜನನೇ 6 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಜನನೇ 2 ಜನ ಕರೆಕ್ಟ್ ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಯಾನು ಒಂದೇ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಯಾನು ಅವರು ಕೊಲ್ಲುದು ಸೆಟ್ಟಿಂಗ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ನಾಲ್ಕು ನಮ್ಮ ಗಣೇಶನಿಗೆ ಬಗ್ಗೆ ಹಸುವನಿದ್ರು ಸೇಮ್ ಉಲ್ಟವ ಅವು ಹೆಂಗೆ ಐದು ಸೇವ್ ಅವರವರ ಒಂದು ಇಂಚದ್ದಿ ಇರತ್ತಾ ಇಂಚದ್ದಿ ಇರತ್ತಾ ಓ ಈ ಬಟನ್ ಉಂಡತ್ತಾ ಓ ಈ ಬಟನ್ ಒಂದು ಪ್ರೆಸ್ ಮಂತ್ರ ತುಲೆ ಒಂದು ಪ್ರೆಸ್ ಮಂತರ ಇಂಚ ಬರ್ತೀನಿ ಇಂಚ ಒಂದು ಪೀಕಿಂಗ್ ಅತ್ತ ಇಂಚ ಅಂಡ ಇರೋ ಫೋಕಸ್ ಅವನು ನಾಲ್ಕು ಒಂದು ಆಳ್ತು ಫೋಕಸ್ ಇದ್ದು ಥೋಡ ಫೋಕಸ್ ಒಂದು ಫೋಕಸ್ ಗೆಪ್ ಕೊಡೋಣ ಅವೇನೇ ಬತ್ತು ಗೊತ್ತು ನಾನು ಓಕೆ ಓಕೆ ಅರ್ಥ ಅಂಡೆ ಮತ್ತೆ ಕೆಲವೇನು ಗೊತ್ತು ಆತ ನೆಕ್ ಬೋದು ಒಂದು ಏತ್ ಬೋರ್ಡ್ ಆಯ್ತು ಒಂದು ಈತೆ ಮ್ಯಾನುವಲ್ ಅಂಡಲ್ಲ ಅವೇನೆ ಇತ್ತು ಮ್ಯಾನುವಲ್ ಇಪ್ಪುನು ಮ್ಯಾನುವಲ್ ಫೋಕಸ್ಸೇ ಇರ್ತದೆ ಒಂದು ಮ್ಯಾನುವಲ್ ಫೋಕಸ್ ಇರ್ತದೆ ಇನ್ನು ರಿಂಗ್ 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 ಬಂದಾಂಡ ಒಂದು ರಿಂಗ್ ಇದ್ರದ್ದು ರಿಂಗ್ ಫುಲ್ ಫೋಕಸ್ ಏರಿಯಾ ಇಂಚ ಬೋಣ ಇಂಚ ಬರ್ತದೆ ಔಟ್ ಆಫ್ ಫೋಕಸ್ ರಿಂಗಿಗೆ ಬಂದ ಇರಿ ಅಲ್ಲೇ ಅದರಲ್ಲಿ ಈಗ ಇಂಚ್ ಫುಲ್ ಫೋಕಸ್ ಒಂದು ಒಂದು ಬೇರೆ ಲೈಟಿಂಗ್ ಗೀಟಿಂಗ್ ಎಲ್ಲ ಕೊಡ್ತದ ಲೈಟಿಂಗ್ ಗೀಟಿಂಗ್ ಎಂಟ ಕಲ್ತರ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಹಿಂದೆ ಕಡೆ ಬಂದಿಲ್ಲ ಒಂದು ಬಲಿ ಉಂಟು ಇಷ್ಟಲ್ಲ ಬರೀ